दिव्यवाणी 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 दिव्यवाणी। सर्व आमी एकठांय जाल्या भक्तीन आनी मनान उतर तें आयकूंक आमकां समर्पण पवित्र बलिदानान येया गव्यास एकाच ताळ्यान उल्हासन त्रिएक देवा गीतां गायन आनी अर्गां दिव्या ताणें केल्ल्या उपकारा। देव बरो दीस दिवं तुमकां समेस्त म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, सांजुदाच्या भक्तिकानो। मंगळाराचो दीस ह्या पुणतळाक पवित्र दीस। ह्या दिसा तुमची तेसांवां घेवन सांजुदाच्या मजतीन सोम्याची आशिर्वादां मागूंक तुमी हांगासर आयल्यात। ह्या संदर्भार तुमकां मोगाचो स्वागत मागता। माध्यम मुखांतर हे मिसाचें बलिदान भेटयतल्या सर भक्तिकांक मोगाचो स्वागत मागता। एका मनाचे काळजाची जावन हे मिसाचें बलिदान भेटोवया। एकामेका खातीर आमी विशेश करून मागया। हे संदर्भार अर्गान तेसांव पसोत मीस भेटयता फबी जेसी मेंडोन्सा दोआ खातीर आपल्या जल्मा दिसाक देवान आपणा केल्ल्या उपकारांक अर्गासान भेटयता डोरीन जेसिंत फर्नांडीस कुलशेखर, तशेंच पती पतीण जयाच्या अल्सर पिडा गूण जावच्या इराद्या पसोत मीस भेटयता अँटनी रोड्रिगेस बेंगलोरू। बरें बरी भलायकी मेळच्या पासत त्या तेसांवा खातीर मीस भेटयता बेनडीन पिंटो आनी कुटुंब कोलवा गोवा। तांचेर ते बसोत विशेश करून मागया। जे कोणा मागतान बसयला सगळो आसकडून तांचे बसोत ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया। बापाचें आनी पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें नांव। आमेन। आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं। तुमच्याय सवे आसूं। क्रिस्त तुमी म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, सोम्याचें शेत जावन आसा अगलो सगलो संवसार। हे शेतांत जायतो वावर आसा, जायतो वावर जावं पुरो सेवेचो वावर, जावं पुरो मोगाचो वावर, जावं पुरो शांतीचो वावर, जावं पुरो बोगसाण्याचो वावर, जावं पुरो एकामेकाच्या कुमकेचो आदाराचो वावर जायतो आसा। हाका पिकावळ म्हणटात। आनी हो पिकावळ ह्या संवसार म्हणल्यार शेतांत यथेस्त मापान आसा, पूण ते पिकावळ करच्याक, पिकावळ लुंवच्याक, पिकावळ यथेस्त मापान ती आसा करच्याक वावराड्यांची गरज आसा। देखून सुमी म्हणटा तुमी दनया लागीं मागूंक जाय वावराड्या धाडच्याक, वावराडी धाडच्याक। देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, सोमयाच्या शेतांतले वावराडी आमी पवित्र स्नानांत आमी ती जबाबदारी घेतल्या सोमयाच्या शेतांत वावर करच्याक। खरेपणी तो वावर करूंक खरे वावराडी आमी जावंक सोमयाचो आदार आनी कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागून घेवया। एक घडी बोरदोळे दांपया, आमी केल्ल्या पातकाची दूख धरया। सोमयाचो वावर जावंक पुरो मोगाचो आमी करूंक ना, सवेचो आमी करूंक ना, आमी शांतीचो वावर करूंक चुकोन पडल्या। मोग आशिल्लेडे आमी राग, शांती आशिल्लेडे आमी झगडें, समाधान आशिल्लेडे ना समाधान उपजाशें आमी केल्लें आसा। सोमयाक दुखयलेलें आसा। सोमयाचे खरें वावराडी जावंक ना। सोमया लागचें बोगसाणें मागया। काकूळत म्हजी कर सोमिया, काकूळत म्हजी कर सोमिया, काकूळत म्हजी कर सोमिया, काकूत म्हजी कर सोमिया, काकूत म्हजी कर सोमिया, काकूत म्हजी कर सोमिया. भोगसणेचो वावर करूंक चुकल्या आमी, हगें दवरलां, राग दवरला, द्वेश दवरला, आमी ना समाधानाची येयलां, हेरांकी ना समाधानाची येवंक कारण जालो जालां. सोमी लागचें भोगसणें मागीर आमी जायते पटी सोम्या दुखयलां, द्वेश केला, राग केला, मसर केला, हग केला, जिद्द केला. ह्या पासून सोम्या काकूत करून मागया. काकूत मोजी कर सुमिया, काकूत मोजी कर सुमिया, काकूत मोजी कर सुमिया. काकूत म्हजी कर सोमिया, काकूत म्हजी कर सोमिया, काकूत म्हजी कर सोमिया. सुमेच्या शेतांत वावुरचो वावुराडी जावंक ना. नांगर हात धरून हांवें फाटीं पळयलां, कामांत आळशीपण घेतलां, पळपळ काण गेल्या, शेतांत कुरो वावुराडी जावं सुकोन पडल्या. सोमयेचें उतर आयकून सेवेचो, मोगाचो, शांतीचो, एकवटाचो, बाहुबदापणाचो वावर करच्या बदलाक देवसराचो सांगत दिवन खोटेपणाचो वावर करून देवाक सोमयाक दुखयलेलें आसा, पेल्याक रडयलेलें आसा. पश्चात्ताप पावता सोमया भोगसण्या मगन म्हणटा हांव. काकूळत मोजी कर सुमिया, काकूळत मोजी कर सुमिया, काकूळत मोजी कर सुमिया. काकूत म्हजी कर सोमिया, काकूत म्हजी कर सोमिया, काकूत म्हजी कर सोमिया. सर्व पदवेदा देव आमची काकूळत करून आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोंक. आमेन. प्रार्थुया. इकडे दोळे धांपी. आमच्या आमच्या गरजां खातीर, ते सावां खातीर, इराद्या खातीर, जे इरादे घेवन मिस पेटयता ताचे खातीर आमी मागया. देवा आमच्या भोवमोगाळ बापा, भगवंत जुता देव, ह्या तुज्या धर्मदूतान तुका वळखूंक तुवें ह्या तुज्या धर्मदूता वरवीं तुका वळखूंक तुवें आमकां फावो केली. ताज्या मागण्याच्या आदारान चड आनी चड मनशां तुवें धाडलेल्या जेजू क्रिस्ता बाबार्ता मानून घेवन तुका वळखूंक फावो कर. अशें आख्या प्रतिमेचे तुजी पवित्र सभा वाडत वचो आनी ह्या पवित्र सभेंतलो वावर कळनासतना करूंक आमी खरें वावराडे जावंक आमकां तुज्या बेसांवांनी बर. ह्या आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तूं गुरू देव तुज्या सगळ्या पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजभर चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. उत्पत्ती पुस्तकांतलें वसप. तेच राती जाकोब उठलो आनी आपल्या दोगां बायलांक आनी दोगां साकरणीक आनी आपल्या 11 जाणां भुरग्यांक घेवन जाबोक न्हंय उतरलो. तांकां ताणें पलतडी धाडली आनी तशेंच आपलें सगळें दंड दिरवें पलतडी पावयलें आनी आपूण एकलोच फाटीं रावलो. तेन्ना कोण एकलो मनीस आयलो आनी उजवाडता पर्यंत ताचे कडेन ताणें लडाय केली. जाकोबाचेर जैत उरोंक आपणाच्यान जायना तें पळोवन ताणें ताच्या पेंकटाक एक मार दिलो आनी ताच्या पेंकटाची कीळ सुकली. त्या मनशान म्हळें, आतां म्हाका वचूंक सोड, दीस उदेवन आयलो. पूण जाकोबान जाप दिली, तुवें म्हजेर आशिर्वाद घाल्या शिवाय हांव तुका वचूंक सोडचो ना. तुजें नांव कितें विचारलें त्या मनशान. जाकोब ताणें जाप दिली. त्या मनशान म्हळें, ह्या फुडें तुजें नांव जाकोब न्हय बगर इज्रायल, कित्याक देवा लागीं आनी मनशा लागीं तूं झुजलाय आनी जैतवंत जालाय. जाकोबान ताका विचारलें, उपकार करून तुजें नांव कितें म्हूण सांग. पूण ताणें ताका फाटीं सवाल केलें, म्हजें नांव कित्याक विचारताय? उपरांत ताणें ताका आशिर्वाद दिलो. जाकोबान म्हळें, हांवें देवाक रूप रूप पळयला तरी हांव जिवंत उरलां. देखून ताणें त्या जाग्याक पेनियल म्हूण नांव दवरलें. जाकोबान पेनियल सोडून वेतना दीस वयर आयलो. आपल्या पेंकटाक लागून पांय कुंटीत तो समकलो. येस पासत इस्रेलितां आज पर्यंत पेंकटाच्या संदा वयले मांस खायनात, कित्याक त्या संदाचेर जाकोबान मार घाल्लो. देवाचें उतारें. देवाचे व्हड उपकार. नितीवंतपणान चलून हांव तुजे मुखामळ देखतलो सर्वेस्परा. नितीवंतपणान चलून हांव तुजे मुखामळ देखतलो सर्वेस्परा. खांदी सर्वेस्परा नितीवंतांच्या उल्या चीत दिवन आयक हांव मारतां ती बोब. उगड तुजे कान म्हजे विनवणे, म्हज्या वंटाचेर ना कसलेंच कापाट. नितीवंतपणान चलून हांव तुजे मुखामळ देखतलो सर्वेस्परा. आबळे हांव तुका उलो मारतां, तूं म्हाका जाप दी देवा. म्हाका कान दी म्हजीं उतरां चीत दिवन आयक. दाखय तुजी विचीत कार्यां, दुस्माना तावन पळोवन तुजो आसरो सोदतल्यांक तुज्या उजव्या हातान तूं सांबाळताय. नितीवंतपणान चलून हांव तुजे मुखामळ देखतलो सर्वेस्परा. नितीवंतपणान चलून हांव तुजे मुखामळ देखतलो सर्वेस्परा. Alleluia, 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 Alleluia. हांवूच बरो गवळी म्हणत सुमी, हांव म्हज्या बकऱ्यांक वळखता आनी ती म्हाका वळखता. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं. तुमच्या सवे आसूं. भाग्यवंत मातेवा परमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुमिया. जेजू आनी ताचे शिष्य भायर सरतना थोडे जण देंवचार लागिल्ल्या एक मोन्याक ताचे सरशी आडनायले. देंवचाराक ताणें धांवडयतच मोनो उलोवंक लागलो. लोक सगळो विस्मीत जावन म्हणालो, इस्रायलांत असलें केन्नाय पळोवंक मेळिल्लें ना. पूण बरी जेव म्हणूंक लागले, देंवचाराच्या मुखेल्याच्या बळान तो देंवचार धांवडयता. अशें जेजू सिनो जुदेवांच्या सिनोगांनी शिकयत देवाच्या राजाची बरी खबर पासारीत आनी हर एक तरांची पिडाशिडा गूण करीत सर्व शहरांनी आनी हळ्यांनी भोंवतालो. लोकांचो जमे पळोवन ताचें काळीज कनवळ्यान भरलें, कित्याक गवळी नातिल्ल्या बकऱ्यां बरी ते घुसपडून भिजुडिल्ले. देखून जेजू आपल्या सिसा लागीं म्हणालो, पिकावळ येतेच आसा पूण वावराडी थोडेच. देखून पिकाच्या दनया लागीं ताणें आपल्या पिकाच्या शेतांत वावराडी धाडच्याक मागा. देवाचें उतर हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो, भयणीनो, सांजुदाच्या भक्तिकानो, जुवांच्या वांजेलांत पयल्या वस्वरांतच आमी आयकता, देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें ताच्या एकल्याच पुताक संवसाराक भेटोवन दिलो. देवान संवसाराचो मोग केलो आनी मोगा वरवीं देवान ह्या संवसारान सगळें रचलें. उत्पत्ती पुस्तकान आमी पळयता, आवट ऑफ लव म्हणटात, मोगा वरवीं, मोगान मात्र देवान सगळें रचलें संवसारान. देखून संवसाराच्या रचनेंत देवाचो मोग दिसून येता, देवाचो मोग. आनी आदांक आनी एवेक रचल्या उपरांत संवसारान देवान मोगाची वाडावळ, मोगाचो वावर, मोगाचीं कामां मुंदारसूंक चालन दिलें, चालन दिलें न्ही गे. आतां मस्त गॅरंटी आत कर्नाटक सरकाराच्यो गॅरंटी न्ही, 5 गॅरंटी एक एकूच चालन म्हण दिता मुख्यमंत्री. तशेंच देवान मोगाच्या वावराक आदांक आनी एवेक रसून चालन दिलें आनी म्हळें वाडा आनी सडा संवसार बरा, मोगाच्या वावराक. पूण कितें जालें हांगासर देंवसार मोदें आयलो, सैतान मोदें आयलो, लुसिफेर मोदें आयलो, देवाच्या मोगाच्या वावराक आडपाय दिवंक लागलो, आडपाय दिवंक लागलो, आडपाय विरोध रावंक रावलो न्ही गे. एक सरकार बरीं कामां हाडटना आनी थोडे ताका विरोध करतात, बेश्टेंच अपराध म्हणटात, विरोध करतात. तसलोच देंवसार हांगासर सोम्या देवाच्या मोगाच्या वावराक अडकळ घालूंक प्रयत्न केलें. आनी कोणें पळय देवान सांगलें मोगाचो वावर मुंदार सिजय म्हणून देवान चलन दिल्लें व्यक्तित्व ह्या कोट्या देंवसाराच्या पासाक पडलें, कळ्ळें गी. आनी थंय तावन देवाच्या वावराक इल्लोसो ब्रेक पडली, सैतानाच्या वावराक इल्लीशी चड धांव लाभली, धांव लाभली. आनी देवाचें उतर म्हणटा आदांवच्या पातका तावन पळया सोम्याच्या येण्या पर्यंत संवसारांत पातकान राजवटकी चलयली, संवसारांत पातकान राजवटकी चलयली. पळया पातकान म्हळ्यार देंवसारान, देंवसाराचो वावर कसलो, देवा विरोध, देवाचो वावर मोगाचो जाल्यार देंवसाराचो वावर तो द्वेशाचो, तो मोसराचो, तो रागाचो, तो हग्याचो, तो असताचो, तो अनितीचो, अन्यायाचो, फटींचो आनी सगळ्या नासाचो वावर. आनी हो वावर तो रावोंक, तो वावर हुमटून काडूंक आनी त्या वावरा विरोध झुजोवंक जेजू ह्या संवसारी आयलो, संवसारी आयलो. नीत स्थापन करच्याक, सत स्थापन करच्याक, मोग पासार करच्याक, बोगसाणें दिवच्याक, सोडदोडीन जियोवच्याक, एकामेकाच्या सेवे साकरेंत वाडच्याक जेजू ह्या संवसारी आयलो. पळया, संवसारी आयलो जेजून बरो वावर सुरू केलो. ह्या खोट्या वावरा मदें बरो वावर जेजून सुरू केलो आनी ह्या बऱ्या वावराचे पाटलावदार जावंक, ह्या बऱ्या वावराचे बरे वावराडी जावंक जेजून आमकां आपोवणें दिलें. देखून तो म्हणटा पिकावळे तेस्त आसा, पिकावळे तेस्त आसा. जेजून एक सांगिल्ली ओपार आसा न्ही गी, नेराची ओपार. नेराची ओपार गोताय, नेराची ओपार म्हळ्यार गोताय कळ्ळी ती नेराची ओपार म्हळ्यार? नेर म्हळ्यार काले आं, नलयो, नलयो आमच्या आमच्या भाशेन खालें म्हणजे ताका माव म्हणटात, माव न्ही गे, माव आयल्या गाद्यांत माव, नलयो म्हणटात थोडे, नेर म्हणटात न्ही गे. आमी गादो कोसताना गादो बरो करून कुसोवन हदा करून बी ओंपल्या उपरांत वा नेज लायल्या उपरांत बेगी आमी ओंपुल्लें बी वा लायिल्ली नेज, हे नेर खंय धांवन आयले? कोणें ओंपले? कोणें ओंपले? दुस्मानान. दुस्मानान राती ओंपूनात पूण ते केलेले. ओके, नेर कितें करतात? बरें करतात वायट करतात? बऱ्या भाताक वयर येवंक सोडिनात, बऱ्या भातासो ईट खातात, बऱ्या नेजीसो ईट खातात आनी बरें भात बरें नेज बरो फळ दिवंक सोडिनात. पळया, देवान बरें बी ओंपलें, आदांक आनी एवेक बरें बी ओंपलें. हो देंवसार कितें करता? हो देंवसार एक नेर, देंवसार एक नलयो मावती, बरें करूंक सोडिना, बरें फळ दिवंक दिना, बरें करूंक सोडिना. पळया, देखून जेजू म्हणटा ह्या वायटा मदें आमी बरें जावंक जाय. देखून तो म्हणटा हांव जावन आसा सत, वाट आनी जिवीत. देंवसाराची जिवीत फोटींचें, फोटींचें जिविताचें. फोट म्हळ्यार फोट, फोट म्हळ्यार फोट, फोटीन दिसता तो राजवडकी चलयता, पूण हांव सत, सत हांव जावन आसा सत. पिलातांनी विचारलें जेजूक सत म्हळ्यार कितें? म्हळ्यार पिलात नेणा आसलो सत म्हळ्यार कितें म्हूण पिलात नेणा आसलो. फोटीन दित राजवडकी चलयतालो पिलात, हेरोद आनी हे सगळे शास्त्री फरीजीव सो कोल्ड श्रेश्ठी आजक आनी पुरा फोटीन दित राजवडकी चलयताले. सत म्हणलें गोतू नातिल्लें आनी सत म्हळ्यार कितें म्हणो पिलात जेजूक विचारता सत म्हळ्यार कितें? आधुनीक काळार थोडे मनीस आसात, राज्यकारभारी आसात, अधिकार चलयतले आसात, तांकां सत म्हळ्यार गोतू ना. फोटूच फोटी वयर फोट, फोटी वयर फोट, फोटी वयर फोट, फट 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 मारून अधिकार चलयतले आसात, तांकां सत म्हळ्यार कितें गोतू ना. आनी सताचे बी ओंपतले थोडे येतात, मुखेली येतात, तेणे धांवतात, कश्टान वरां संपडले लोकां मेळोवंक येतात, भेटोवंक येतात, भेटोवंक येतात, मेळोवंक येतात आनी सगळो बारात एक करच्याक चलोवन वतात सत काण घेवन, सताचे हातेर काण घेवन. पूण ते विचारतात, उरले दुस्मान विचारतात सत म्हळ्यार कितें? सत जिखूंक शकता गी? पळया, देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, फोटी आनी सतां मदें देवा आनी देवसारा मदें देव जिखतलो, फोटी आनी सतां मदें सत जिखतलें. देखून जेजू म्हणटा सत लिपोवन दवरूंक कोणाकंगच जावचें ना, तें एक दीस उक्ता वाडाक येतलें, उजवाडाक येतलें, सत तुमकां सुडका दितलें, सुडका दितलें. आनी हो सताचो वावर करच्याक जेजू आज आमकां आपोवणें दिता. आनी कोण पळय सताचो वावर करता तांकां संगात दिवच्याक जेजू आज आमकां आपोवणें दिता. देखून म्हणटा पिकावळ तेस्त आसा. पिकावळ म्हळ्यार अनीत, अन्याय, असत जायते आसा संवसारांत, पूण सताचो, नितीचो आनी नितीचो वावर करच्याक, न्यायनितीन चलच्याक हो वावर करचे वावराडी थोडेच आसात, थोडेच. आनी ते वावराडी थोडे आयले जाल्यार तांकां ते पांया पंदा मुस्तून दवरतात. जिवंक सोडिनात, जिवंक सोडिनात. देखून हो असलो वावर करतल्यांचे वावराडी आमी जावंक जाय, तांकां सांगात दिवचे मनीस आमी जावंक जाय. असत सत आनी तशेंच म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, सताची वाट, अनितीची वाट, अनितीची वाट, खोट्यांची वाट, सताची वाट, देवाची वाट. देखून जेजू म्हणटा हांव सत वाट आनी जिवीत, देखून म्हज्या वाटेन तुमी चल जाय, सताच्या वाटेन. सांगात असो म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजू म्हणटा सेवेचो वावर, सेवेचो वावर, सेवा जावं पुरो पिडेस्तांची सेवा, दुबळ्यांची सेवा, कस्तेतल्यांची सेवा, सेवा. कित्याक म्हळ्यार जेजून पळया पिडेस्तांची सेवा केली, कोटकारांची सेवा केली, अनाथिकांची सेवा केली, निर्गातिकांची सेवा केली. आनी जेजून कितें केलें? आनी आपल्या सिसांचे पांय धुले आनी म्हळें तुमी एकामेकाची सेवा करी जाय. सेवेचो वावर. देखून जेजू म्हणटा संवसाराक हांव उजो लावंक आयला, उजो, तो उजो म्हाका आतांत पेटलेलो जाय. जाय उजो म्हळ्यार नासाचो उजो न्ही, भस्म करतलो उजो न्ही, पेल्याक नाश करतलो उजो न्ही, बगार पेल्या बरें करतलो उजो, सेवेचो उजो. देखून हांवें तुमचे पांय धुले, तुमी एकामेकाचे पांय धुवंक जाय. गोवान बायलेचे, बायलेन गोवाचे, भुरग्यांनी आवय बापायचे, आवय बापायन भुरग्यांचे पांय धुवंक जाय. कुटुंबांत धुता ते कितले जाणां तयार आसात? एक दीस निमाण्या ब्रेस्तारा दिसा दुतीत कोण ना, निमाण्या शुक्राराक खोटो घालून धांवडी तीत. कित्याक म्हळ्यार कलतेपण निरंतर आमचें तें आसूंक जाय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. सोमयेचो वावर करचें म्हळ्यार तितलो सुलाभ न्ही. आमचो अहम सोडूंक आसा, कलते जावन सोडूंक आसा, अधिकाराच्या आशेन, नांवाच्या आशेन, व्हडपणाच्या आशेन, वा पेपरार येता पिंतुराच्या आशेन, फोटोच्या आशेन वावर करचो, सेवा दिवची वा पांय दिवचे न्ही. जेजू म्हणटा उजव्या हातान दिल्लें तें दाव्या हाताक कडाना जावं दी. तुवें केल्लें तें बरेंपण न्हू, राजरस्त्यांनी पेंट्यांनी कोंबो वचून फुगिनाका, बगार गुप्ती तें आसूं दी. आनी गुप्ती केल्लें पळयता तो देव गुप्ती तुका आशिर्वाद दितलो. संवसारी मनशान शाबासकी दिवन तुवें कांय आपणावचें ना. संवसारी मनशान शाबासकी दिवन तुवें एका दिसाचें आवक लांब ओड करचें अधिकार तुका लाभचो ना. देवाचे प्रशंसा काडूचे प्रयत्न करी. सर्गीच्या राजान तुका जो जागो दिता पळय त्या देवाक मानवचे प्रयत्न कर. आनी त्या प्रमाणे मेटांक काड म्हणटा देवाचें उतर म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. देखून जेजू म्हणटा सेवा, सेवेचो वावर करच्याक वावराड्यांची गरज आसा. मोगाचो वावर, मोगाचो वावर करच्याक वावराड्यांची गरज आसा. देखून जेजू म्हणटा जसो बापान म्हजो मोग केलो तशें हांवें तुमचो मोग केला, तुमी एकामेकाच्या मोगांत रावो जाय. आनी हांवें तुमकां दिवचो उपादेस हो, तुमी एकामेकाचो मोग करचो, तुमी एकामेकाचो मोग करचो, एकामेकाचो. हो वावर म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. आज आजकालच्या संवसारांत पळयता हांव दुस्मानकाय, राग, द्वेश, झगडें कुटुंबांतूच आसा. कुटुंबांतूच मांयक पळयल्यार सुनेक जायना, सुनेक पळयल्यार मांयक जायना, बापायक पळयल्यार पुताक जायना, पुताक पळयल्यार बापायक जायना, धुवे पळयल्यार आवयक जायना, आवयक पळयल्यार धुवेक जायना, भुरग्यांक पळयल्यार आवय बापायक थोडे पटी, आवय बापायक पळयल्यार भुरग्यांक जायना. आसात समस्या जायती आसात. एकाच कुटुंबांत वा एकाच कुटुंबांत जल्मल्लीं, एकाच बशयेंत जेवल्लीं, एकाच मांद्रेर न्हिदल्लीं, एकाच जेलांत किडल्लीं भुरग्यांची आवय बापायचीं भुरगीं आजकाल एकामेका तोंड पळयनात. एकल्याचें तोंड तिशीन, एकल्याचें तोंड इशीन, भाव भयणींचें. जाग्या खातीर, आस्ती खातीर, पयशां खातीर, दुडवा खातीर, संवसारीक कुशलाय खातीर जायते पोटींग कोर्ट केस, ती केस, ही केस, ना समाधान, पंचायतकी करना, जायते पोटी एकामेका उलोवणें नासतना, एकामेका घरा वचनासतना रावतलीं. जायतीं जाणां आसात. आनी आज आमकां जेजू सांगता तुमी मोगाचे वावराडी जाय जाय. बगर आमी मोग दवरना, आमी राग दवरनासांव, एकामेकाची तोंडां पळयना, उलयना, आमी संबंद दवरिना, संबंद आसा करिना आमी. तर आमी सोम्याचे पाटलावदार म्हूण कशें म्हूण येत? तर आमी सोम्याचे वावराडी म्हूण कशें म्हूण येत? जर तर म्हज्या काळजान राग आसा, म्हज्या काळजान द्वेश आसा, म्हज्या काळजांत वायट चिंतनां आसात, तर म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आमी सोम्याचो वावर कशें रुता करयेत? कशें हांव सोम्याचो वावराडी म्हूण येत? हांव सोम्याचो वावराडी जाता वा देंवचाराचो? आं, सोम्याचो वावराडी जाता हांव? सांगा, जाता जाता? तुज्या भावा लागीं उलय नाय, तुज्या भयणी लागीं उलय नाय, कुटुंबान संबंद बरो ना, राग आसा, गाळी दिताय, शिराप दिताय तुज्या कुटुंबाच्यांक, तूं सोम्याचो वावराडी जाताय? आं, जायना. तूं मिसाक येवंक पुरो, तूं नवेनाक येवंक पुरो, जिबेर कुमगार काण घेवंक पुरो, पूण तूं वावर कोणाचो करताय? देंवचाराचो वावराडी तूं, देंवचाराचो पाटलादार तूं, देंवचाराचो. आं, आनी सोम्या संगी रावोन सोम्याक सुरी घालचो वावर, जुदासाचो वावर तुजो. पळया, तर आमी म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो जायते पोटी जुदासा बरी जाता वगी ना, जाता वगी ना आमी. देखून सोमी म्हणटा, आयका म्हाका सोम्या सोम्या म्हूण उलो मारतलो सर्गीच्या राजारी गोसोना. जुदासांनी म्हाका सोम्या सोम्या म्हूण उलो मारलो आसा, सोम्या सोम्या म्हूण उलो मारतलो सर्गीच्या राजारी गोसोना. खरेपणी जिनयेन आनी करनान, करनान चिंतनान आनी करनेंत म्हजो पाटलाव करता आनी म्हजो वावर करता, मोगाचो, सेवेचो, नितीचो, शांतीचो, बोगसण्याचो, सोडदोडीचो, भावबंदपणाचो वावर करता, तो म्हजो पाटलावदार जाता. तुज्या भावा लागीं द्वेश दवरनो, राग दवरनो, तुज्या भयणी लागीं राग दवरनो, तुज्या कुटुंबान राग दवरनो. तूं जियेताय आनी म्हणटाय हांव सोम्याचो वावर करता, सोम्याचो पाटलावदार म्हळ्यार तातूंत सत गजल ना. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आमी सताचे मनीस हांव साथ दिना, बघा देंवचाराचे मनीस आमी जाता. देखून जेजू म्हणटा बोगसिया, बोगसण्याचो वावरी भोव गरजेचो. बोगसिया कितले पावटी, 7 न्ही 7च्या 70 पावटी बोगसिया. तो कितलेय तुका अन्याय करीत, वायट करीत, बोगशी ताका, ताच्या लागीं वस उलय, राग दवर नाका. एक दीस तो परिवर्तन जातलो आनी तुवें सांगलें आयकलो तुज्या पांयां तळे येतलो. देखून पेद्रून विचारलें कितले पावटी बक्षीचे सोम्या? 7 न्ही 7च्या 70 पावटी. हें बक्षूंचें वावर आमचो. एक भयण जावन एक बाबा बक्षूंक, एक भाऊ जावन भयणी बक्षूंक, एक पूत जावन बापाय आवय बक्षूंक, एक धूव जावन बापाय आवय बक्षूंक, एक बापूय जावन भुरग्यांक बक्षूंचो मात्र न्ही. जेजू म्हणटा तुमचो मोग करतलो सो मात मोग करशा जाल्यार कितें फायदो? तुमचो मात मोग करतलो सो पती तुजो मोग करता, पतीन तुजो मोग करता, भुरगीं बाळां तुजी मोग करता, तुमी भुरग्यां बाळांचो मोग करता, तुमी एकामेकार झगडटात, ओके, एकामेका बक्षितात, तातूंत व्हडलें विशेश आसतना. पूण तुज्या दुस्मानाचो मोग करी जाय, ताका तुवें बक्षी जाय, तातूंत स्पेशालिटी आसा. जेजू म्हणटा मोग फकत तूं तुमचो मोग करतलो सो मात मोग करचो न्ही, तुमकां द्वेशीतेल्यान तुमी मोग करी जाय, तुमकां दग दितेल्यान तुमी मोग करी जाय, तांच्या तांच्या खातीर मागजे, मागजे कितें आशिर्वाद मागजे, तांकां शिराप न्ही, बेसांव मागजे, तांचेर परिवर्तन जावंक देवाची कृपा मागजे तांचेर. आनी तवळ तुमचें जिवीत बदलतलें, ती आशिर्वादां तुमकां मेळटलीं, तुमी बगेवन जातल्यात, तो परिवर्तन जातलो आनी परत तुमी बऱ्या संबंदान जीव शकतल्यात म्हणल्यार सत देवाचें उतर आमकां दिता. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो असलो वावर मोगाचो, सेवेचो, बोगसण्याचो, नितीचो वावर, सताचो वावर आनी म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो शांतीचो वावरूय आमी करूंक जाय. शांतीचो वावर, शांतीचो. आधुनीक समाजान आमी पळयता हांव अशांती न्ही गी, मणिपुरांत अशांतीचें वावर चलते आसा. थोड्यांक तातूंत फायदो आसा, थोड्यांक फायदो कितें म्हळ्यार इलेक्शन जाताना वोटांत बरे वोट मेळटात, पार्टी जिखून येता, चड अदीक संख्या आसलेल्या मनशांचो वोट मेळटा. देखून समाजेंत गालाटो दुंबी ना समाधान आसा करची प्रयत्न करती आसा. कुटुंबांतूय थोडे फावटी आमी चिंतिल्लें जायचें जाल्यार हांवें चिंतिल्लें जायचें जाल्यार कुटुंबांतूय थंयसर अशांती उपसोन फायदो आपणावचे आसात आपणावचे आसात. जायते फावटी घडटा म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, बापूय एक, बायल आनी भुरगीं एक, हीं सगळां उट्टू मेळून बापायचेर एटॅक करचीं आसात कुटुंबां. आवय बापूय धूव आनी तीं एक आनी आवय इंगड जावन तीं झगडचीं आसात. थोड्यांक थोडो फायदो मेळटा देखून अशांतीचें वातावरण भुरग्यांक आवयचेर भडकोवचें, भुरग्यांक बापायचेर भडकोवचें आनी फायदो आपणावचो आवय बापूय आसात. भुरगीं तशेंच एकामेकाचेर भडकोवन ना समाधान उता करून फायदो जोडचीं आसात. सेस्समाराय आसात, समाजेंत आसात. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीन जेजू म्हणटा शांती पासत वावुरतात ती कितली बागी तांकां देवाचीं भुरगीं म्हणटले शांती पासत. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आठ बागीच्या जिवितांत गेल्यार पळया कितल्या कितल्या पुरबाचो वावर आसा पळया. आपूण दुर्बळी म्हूण जाणां आसात. दुर्बळी गेंच्यांत ग्रेस्तकायन दुर्बळी न्ही, ग्रेस्तकायन तूं करोडपती जाशी पूण काळजांत ती दुबळीकाय आसा जाल्यार न्ही गे, दुबळीकाय आसा जाल्यार ताचें वर्तेपण वर्तें आनी ती दुबळीकाय ती दुबळेपण तें कलतेपण तें सादेपण तें बळेपण तुजें तें आसूंक जाय. देखून पळय आठ बागेंत आठ नमुन्याचे गूण आसा, शेगूण आसात, वावर आसा. दुबळेकायेचो वावर, सादेपणाचो वावर, बळेपणाचो वावर, सेवेचो वावर, रुदान करचो वावर, कश्ट दगदणी भरचो वावर, न्ही समाधानाचो वावर, हे सगळे वावर करतले वावराडी आमी जावंक जाय. वावराडी आमी खाली संवसारांत मात वावर करचें विशयांत उलयता न्ही गे, न्ही गे. चकडां म्हणटात आज कामां नातलेल्या पासत विशेश करून मागता हांव, बरीं कामां मेळच्या पासत मागता हांव. जायतीं जाणां आमी येतात हांगासर, येताना म्हणटात फादर बरें काम मेळच्या पासत मागा, बरें विजा मेळच्या पासत मागा. हय बारी बरें संवसारी जिवितांत बरें काम नातलेलें आमकां कत भोगता, बेजार भोगता, हातांत कांय पयशे आसनात, भुरग्यां बाळां पोसूंक कस जातात वय गी. देखून बरें काम, बरें काम भोव गरजेचें सगळ्यांकी. तो वावर ऑफिसाचो काम जावंक पुरो, क्रिस्तीचें काम जावंक पुरो, वा बँकान काम जावंक पुरो, वा इस्कॉलान काम जावंक पुरो, ह्या अध्यापक जावन प्राध्यापक जावन काम जावंक पुरो. कामां तरातराचीं आसात, कामां तरातराचीं नमनमनेचीं आसात, पूण सगळ्यां मेळचो सांबाळ पयशे ओके. पूण म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो संवसारी वावर सांगाता, सर्गीचो वावर, सर्गीच्या राजाचो वावर, सर्गीच्या पिकावळीचो वावर भोव गरजेचो. आजकाल आमच्या गाद्यांनी आमच्या तोटांनी काम करूंक कोणी जणनात वय गे, वय गे. आं मस्त आमकां माड माडी आशा जाल्यार कितले जाण नार्ल काडूंक येतात, कितले जाण पोपलां काडूंक येतात. एका माडाक एका माडा सोडून नार्ल काडल्यार कितले रुपये, 75 रुपये काडून घेतात, 75 रुपीज. 10 माडाचे नार्ल काडल्यार कितले जातात, आं 750 रुपीज जातात. 20 माडाचे नार्ल काडीत जाल्यार कितले जातात, 1500 रुपये जातात. तशेंच एका दिसाक तो 40 माडाचे नार्ल काडल्यार 3000 रुपये कमयता. पूण तो वावर करूंक कोण ना की नाका न्ही गी. आमी आमी म्हयन्याक 10,000 काम करूं सगळो म्हयनो करूंक तयार आसा, तो वावर करूंक नाका. माडये वखद दिवंक किल्याक 1500 रुपये काडून घेतात, एका एका किल्या माडये वखद दिवच्या किल्याक 1500 रुपये. 10 किलो वखद घालें जाल्यार 15,000 रुपये जाले एका दिसाक. पूण तो वावर कोण करता, आमचे लागीं तीं पुरा कामां करूंक जणना. देखून कितें करतात, माडी सोडटात, माडी सोडटात, विकतात, जागो पुरो विकतात, खंय फ्लॅट काडून रावतात आरामेन, बँकान दिले पयशे घालतात, वाडीच्या पयशांत कांय इल्लेशे जेवतात खातात आरामेन आसतात. कोणाक जाय तोट न्ही गी. सागोळेचें काम आसा, गादे ओमचें काम आसा, बेळे व्हरचें काम आसा म्हण चिंतया. कोणाक जाय ते सागोळी, कोणें तें कोसचें, कोणें तें गलीज मातयेंत पांय घालचें, हात घालचें, कोणें लावचें पेंगटांत बागारान, कोणें लावचें, कोणें लुवचें, कोणें वोवचें, कोणें बडोवचें, कोणाक जाय. तांदूळ मात बरो जाय, बोन आं स्टोनलेस न्ही, स्टोनलेस तांदूळ जायचे, बरो बरो कजो तांदूळ जायचे, तांदळां मात उणें रेट जायचे, सोडून वचो काम करूंक कोण नाकी नाका न्ही गी. पुरा बायसन गेली भायर, एकल्याच्या माथ्यार गेलें, कांय इल्लीशी आसता जाल्यार एकल्याच्या माथ्यार गेलें आनी तो निमाणो जावन दी, एक मालगोडो जावन दी घरा रावलो. ताणें कोसला कोसलें ओबल्ला ओबल्ला केलें, कांय इल्लेशें सागोळी केली, कांय इल्लेशें तोट केलें, कांय इल्लेशें कांय इल्लेशें रुतां केलें आनी त्या सागोळेच्या पयशान कांय इल्लेशें पोपळांच्या पयशान कांय घर बांदून काजर जावन रावलो जाल्यार म्हाका कांय नाका, म्हाका कांय नाका, हांव शिकलां हांव शिकलां म्हणून परगांवां गेल्लीं. थोड्या वर्सां उपरांत इतली म्हज्या बाप्पाची आसता, एकलोच तुका गी, एकलोच तुका गी, ताका सोडचें नाका बा. ही काजार जावन गेल्यान, काजार हाणें वावंट काडल्या, घरा येयल्या वेळार बरें रांदलां, बरें सुदारशिलां, म्हाका कांय नाका म्हूण गेल्लीं आसात पळय परतून जाग्याचेर दिसता. कित्याक म्हळ्यार लाखाक 3,000 रुपया, सेन्साक 3 लाख रुपया जाल्यात, म्हाका कित्याक नाका. देखून येवचें सगळ्यांनी, म्हाकाय जाय जेवण तो, म्हाकाय जाय जेवण तो, म्हाकाय जाय. कश्ट काडटना कोण आहले, वावंट काडटना कोण आहले, लॉन काडून अभिवृद्धी करतना कोण आहले, कोण न्ही ना तूं पळया. म्हाकाय वांटो जायचे, कित्याक म्हळ्यार हांव बापायचो आवयचो पूत, आवय बापायचो पूत, देखून म्हाकाय वांटो जायचे. बारी बरें, पूण न्याय खंय आसा, नीत खंय आसा. काली पूत जाल्ल्या पुरो गी, कांय इल्लें जाग्याक तुवें घालाय, कश्ट काडले, वावंट काडले. म्हज्या मोगाच्या बाबडीनी सगळीं सवालां आमच्या मदें आसात. आमकां कश्ट नाकात, वावंट नाका, आमकां फळ मात जायचें जाल्यार तें जायना. देखून जेजू म्हणटा सर्गींच्या राजांत तुमी फळ जोडीचें जाल्यार संवसारी जिवितांत तुमी कश्ट काडूंक आसात, पिकावळ तुमी काडूंक आसा. देखून पिकावळ तेंच आसा, वावरांचो वावर तुमी करूंक आसा. वावर करनासतना सर्गीच्या राजान तुमकां पीक तुमकां प्रतिफळ मेळचो ना. देखून म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो एकडी बरो दोळे धांपया आमी. संवसारी जिवितांत, संवसारी राटावळी मोदें, संवसारी कामां मोदें सर्गीचो वावर आसा, सर्गीचीं कामां आसात, सर्गीचें पिकावळ आसा. तो वावर करच्याक सुमयान आमकां आपोवणें दिलां, पवित्र स्नानान तें आपोवणें आमी स्विकार केलां. मोगाचो, सेवेचो, बोगसाण्याचो, शांती समाधानाचो, सोडदोडीचो, माया मोगाचो, भावबंदपणाचो वावर करच्याक आनी तो वावर खरेपणी करूंक सुमी आमकां आदार कृपा दिवं दी आनी सर्गींच्या राजांत तो प्रतिफळ आमकां फोव करूं दी म्हूण मागया. आमेन. बापा उंड्या वैनाची भक्तीन समर्पिता ही काणीक मोगाची, काणिका संगी भेटयता जिणी ही आमची, स्वीकार करून पावन कर भेटवणी आमची, स्वीकार कर पावन कर काणिकी आमची, मोगाचो रुपकार जावं तुका भेटोवची, सगींच्या देण्यांनी भरजिणी आमची, कृपा दी जियेवच्या जिणी मोगाची. म्हज्या भाव भयणीनो, भजनी तुमच्या हातांतलें पवित्र बलिदान सर्पद्वेदार देव मानतात असलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्की पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्पर आमच्या भोवमोगाळ बापा, बगेवन धर्म तात देवान आपणाक आपयलेल्या जेजूच्या मोगान बरोवन ताची सोडवण परगट करूंक संतोशान आपलो जीव करसिलो आनी रगत वारयलें. तीच सोडवण आमच्या इकडाच्या मनशांक कळीत करूंक आमी दुगातां भेटयता ते आमच्या सोडवणेच्या बलिदाना वरवीं आमकां उर्बा आनी बाळ दी, क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सुवेस तुमचे सुवे आसूं, तुमच्याय सुवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वे सर्वेश्वरा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आनी ससनाच्या देवा सर्व कळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नीतीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजी पवित्र सभा पवित्रतायची कुणा जावन ह्या संवसारांत सदां उरच्या आनी सगळींची शिकोण सगळ्या मनशां परगट करच्या. तुवें ती धर्मदूताच्या बुन्यादीर तिरांनी गठी बांदून दवरल्याय. देखून आतां विस्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतर आमी तुजें किर्तन करता आनी सर्गींच्या दळबारा सांगाती संतोसान तुजी स्तुती गायता. पवीत पवीत पवित्र दळबारांचो सर्वेश्वर तूं सगाणी संसार भरला तुज्या वैभवान उंच गी तुका जय जय. सर्वेश्वराचे नावे येता ताका जय उंच गी तुका जय जय. भाव भयणीनो भोव पवित्र घडी आमी संभ्रमता दिमी गेल्या पूण आनी वायन आसलें जेजूचें मास आनी रगत जावन बदलची पवित्र घडी पवित्र आत्म्याची घडी. ही घडी कितेंय मागता आमी गंडीत घेता आमची तें सवा आमची मागणी सुमेची कुडी रक्त समर्पिया आनी ह्या भोव पवित्र घडये ताची कृपा जोडून घेवया. बापा क्रिस्तू तूं पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची जरी तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमये जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कस्टमरान सुचोवच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पोवची. तेसपरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवी आनी सासनीक कराराचें रगत पातकाचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बावडतो सोगूट परगटुया. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो. जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी जिवीत असो उंडो आनी सोडूनची कालस तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडा रगत सेवतेल्या आमकां समेस्तां पवित्र आत्म्या थंय एकठांय म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा केप्रितमेचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उडास करी. फ्रांसीस आमच्या पापा सेबा पिटर पॉल आमच्या गुवडी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो भरवसो दवरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूळत करी. तांकां तुजेच तगाती दंदरलेल्या समेस्तां तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो करी. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकार मरे देवाच्या मायर संगती ती सपती बगेवन जुजे बगेवन धर्मदुतां बगेवन जुता देव आनी सर्व कडेन तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो करी. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवंदराची आजना मतीन दवर सोमयाच्या शेतांत सोमयाचो वावर उर्बेन करूंक देवाचो आदार आनी कृपा मागून सोमयान शिकलेल्या मागणें भक्तीन सांगाता मागया. आमच्या आतोबार सांगाता म्हणया, आमच्या बापा सगींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजे कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आस आमकां दी आनी आमी आमचे चुयल्या आमचे ताव तशें आमची पदकां मगोस आनी आमकां ताळणें पडोवं दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले विघ्नांतल्यान वारांतले पिडेशिड्यांतले आमकां निवार. देखुणे जिवितांत समाधान संतोष आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमचे सोडून जेजू क्रिस्तचें हें बरवशान अत्रेकतेल्या कामकां तुज्या उदार काकुळतेने सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दोता म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबताचे दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशा प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तूं जियेत आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. माय मग सुगुर्तू जावन एकामेकाक आमी शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. आमी दिमी घालया. पळया ही जावन आसा जिवंत देवाची शेळी. आमा समेस्ताच्या मोगान बरो मनीस ह्या संवसारी आयिल्ली. सोमयेच्या शेतांत सोमयेचो वावर करूंक आज आमकां विशेश करून आपोवणी दितात ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें भाग म्हाका फावना पूण तुज्या कसत्रान म्हाका बरी भलायकी मेळटली. दिखान सगींचे पोशण आत्मीक जिणयेचे देवी किंडांत आमकां मोगान गावचे दी सोम्या देणे तुझे. सोम्या दिखान सगींचे पोशण आत्मीक जिणयेचे देवी किंडांत आमकां मोगान गावचे सोम्या देणे तुझे. मोगाचो उपदेश तुमकां हांव दिता, सेवेचो संदेश प्रसारूंक हांव धाडटा. येया खेया सगीं दया ल्हाना बावडांक म्हज्या आदार जया. सोम्या दिकान सगींचे पोशण आत्मीक जिणयेचे देवी किंडांत आमकां मोगान गावचे दी सोम्या देणे तुझे. जिविताचो उंडो तुमकां हांव दिता, जिविताक तुमकां हांव आपयता. घेया खया अमर जाया सगींचें मन्नाक दादोसया. सोम्या दिकान सगींचें पोशण आत्मीक जिणयेचे देवी किंडांत भेट आमची दी सोम्या देणे तुझे. अर्गां तुका सोमया जेजू. अर्गां तुका सुमया होगळाप तुका सोमया जेजू. होगळाप तुका सुमया स्तुती तुका सोमया जेजू. स्तुती तुका सुमया आराधन तुका सोमया जेजू. आराधन तुका सोमया वंदन तुका सोमया जेजू. वंदन तुका सोमया सर्व वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले निवारलेल्याक अर्गां तुका सुमया कुडयत्म्याची बरी भलायकी फोवो केल्ल्या खातीर अर्गां तुका सर अपायांतले मरणाद इपिड्यांतले आमकां राखून व्हेल्ल्या खातीर अर्गां तुका कालच्या रातीची बरी न्हीद फोवो केल्ल्या खातीर अर्गां तुका आयसो दीस पळोवचें बाग फोवो केल्ल्या खातीर अर्गां तुका सोमया आयच्या दिसा ह्या पुणतळाक येवचें बाग फोवो केल्ल्या खातीर अर्गां तुका सोमया हे मिसाचें बलिदान भेटोवचें बाग फोवो केल्ल्या खातीर अर्गां तुका तुजें उतर आमकां आयकोंक फोवो केल्ल्या खातीर अर्गां तुका सोमया तुज्या पवित्र जेवणांत आमच्या आत्म्याचें पोशण जाल्ल्या खातीर अर्गां तुका सोमया फाटल्या दिसांनी बरो पावस आमकां फोवो केल्ल्या खातीर अर्गां तुका तुवें केल्ल्या सर्व बरेपणा खातीर अर्गां तुका अर्गां तुका सुमया जेजू. अर्गां तुका सुमया होगळाप तुका सुमया जेजू. होगळाप तुका सुमया आराधान तुका सुमया जेजू. तुका सोमया जेजू. अर्गां तुका सोमिया अर्गां तुका दनिया अर्गां तुका अर्गां तुका आतां आनी ससना अर्गां तुका सोमिया अर्गां तुका दनिया अर्गां तुका अर्गां तुका आतां आनी ससना. प्राप्तुया. भूमगाळ बापा आमच्या देवा बगेवन जुता देवाच्या जयतेवन मरणापासून या नव्यानाची दिसा व संस्कार आमी संभ्रमला तांदूळ घेतिल्ल्या तुज्या पुताच्या महिमेवन कुडी रक्ता वरवीं तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां बर आनी ताचे भशेन मरा पर्यंत तुज्या मोगांत आनी सेवेंत आमकां थीर करून दवर. अशें ह्या संवसारांत संवसार म्हणल्यार तुज्या शेतांत पवित्रपणाचो वावर करूंक आमी उर्बेस्त वावराडी जायशें कर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. देखून बसया. म्हज्या बाबणीनो सांजुदाच्या पुणतळाक तुमकां मोगाचो स्वागत हांव मागता. व्हडा संख्यान ह्या पुणतळाक तुमी आयल्यात तुमची ते सवां इरादे घेवन तुमी ह्या पुणतळाक हांगासर आयल्यात. सर्वेस्पर देव सुमी जेजू क्रिस्त सांजुदा मुखांत उबारलेलीं ते सावां स्विकार करूं दी आनी तुमकां आपल्या बेसांवांनी बरोवन दी म्हूण आमचें मागणें तुमचे खातीर जावन आसा. हर एका मंगळारा सकाळीं 8 वरार मीस नव्यान सक्रामेंताचें आराधान 10 वरार कुमसाराचो सक्रामेंत 10:30 वरांक मीस नव्यान सक्रामेंताचें आराधान 12:30 भक्तिकांक जेवण. ह्या मंगळाराच्या सगळ्या भक्ती कार्यांक तुमकां मोगाचो स्वागत मागता. एका मनाची एक काळजाची जावं व्हडा संख्यान ह्या पुणतळाक तुमी येया सोमयेचीं बेसां वाजोवन घेया आमी सदांच तुमचे खातीर मागता. स्टॉलाक भेट दिया थंयसर बेंजार केल्लें मीठ बेंजार केल्लें तेल बेंजार केल्लें उदक बेंजार केल्लो दुंप कोंतां बेंतिन्यो कुरीस ही माजी इत्यादी सर्व आसात. हे सगळे आमच्या आत्मी झुजावयर झुजोवंक आनी जैत जोडूंक आदार दितात त्यो वस्तू वापरूंक हांव तुमकां प्रति रितीन आपोवणें दिता आनी हाचो फायदो तुमी जोडचो. दैवी वखदां डिवायन मेडिसीन गांठी दुखी गॅस्ट्री पिडेक भुरग्यां पिडे संबंदी वखदां तेलां ऑफिसांत मेळटात तीं तुमी घेवयेत आनी ताचो फायदो तुमी जोडचो. भुरग्यां पिडेकी थंयसर वखद लभता. तुमची मिसां ऑफिसांत दिया थंयसर तीं घेता त्या सावां तुमी पुणतळार गलयेत नातर ऑफिसांत दिवयेत तुमचे खातीर सदांच आमी मागता. कावन्सिलिंगाची मांडावळ हांगासर आसा तुमच्या समस्यांक सुक्त मार्गदर्शन संगी विशेश आमी मागणी करता. ह्या संदर्भार तुमचे खातीर आमी सदांच मागता आनी बरें ह्या कावन्सिलिंगाचो फायदो तुमी जोडूंक तुमकां आमी आपोवणें दिता. हप्त्या मदीं तुमी येत येता आसतना फोन करून आयल्यार बरें तुमकां राखूंक पडचें ना. फोन नंबर ऑफिसान वा गुगलांत मेळटा. पुनशेताच्या विरोधी खातीर तुमच्या मोगाचें दान आमी स्विकार करता. तुमी दिल्या दाना वरवीं कांय तरी पुणतळाची प्रगती करूंक आमकां साध्य जाता. मंगळाराच्या जेवणाक स्पॉन्सर वा प्रायोजक रावोंक तुमकां आमी आपोवणें दिता. सगळे स्पॉन्सर जायना तर तुमच्या कुशेचें दान संतोशान आमी स्विकार करता. तुमी दिल्ल्या दाना वरवीं दनपाराच्या जेवणाची मांडावळ करूंक आमकां साध्य जाता. तुमच्या घरांनी कुमगार, बर्थडे, जुबल्यो आनी मिसां, काजारां इत्यादी आसल्या वेळार ह्या पुणताळाचो उगडास करा, जेवणाक कुमक करा आनी सरभक्तीक आमी तुमच्या खातीर विशेश करून मागता. ऑक्टोबर म्हयन्यांत आमची वार्षीक परब हांगासर चलता. ह्या संदर्भार आमी सामुहीक काजारां करता. सामुहीक काजारां ह्या वर्साय आमी आसा करतले हांव आनी कोणाक हांगासर सामुहीक काजारांत वांटेली जावंक जाय, काजार जावंक जाय, तांणी वेळार तांची नांवां हांगासर दिवयेत. पूण दितल्यांनी एक मन मतीन दवरूंक जाय, काजार जावची दोनूय संदे, दोनूय जाणां कातोलीक जावंक जाय, पवित्र स्नान घेतलेली कातोलीक जावंक जाय. कोंकणी भास उलयल्यार भोव बरें, पयलें प्रामुख्यता आसा. दुबळ्या कुटुंबांक, दुबळ्या जोड्यांक मात्र हो अवकाश, ग्रेस्तांक न्ही. तशेंच तुमच्या तुमच्या विकाराची शिफारस पत्र हाका आसूंक जाय आनी हें मुखांत्र तुमी हांगासर नांव दाखल करूंक जाय, हें मतीन दवरचें. आमकां याजकांक, मंगळूर देसेच्या याजकांक बाजोडींत आयतारा तावन पुरो शुक्रार पर्यंत रितीर जाते आसा. हांवें त्या रितीरेन वांटेली जाता. आज नव्याना खातीर हांगासर आयलां. मागीर हांव मीस जाल्या उपरांत वेतलो. म्हाका कोणा मेळोंक आसा तुमी तुर्तान मेळयेत, नंतर येवच्या मंगळारा मेळटलो. पूण देखून ह्या संदर्भार आमी याजक करच्या रितीर करच्या सर्व याजका खातीर तुमी मागूंक तुमचे लागीं विनंती करता. आयच्या दिसा जेवणाक आमकां कोमो केल्या तांचें नांव उलो करता. आसा जाल्यार मुखार येवन मनाची वात ह्या जकातान स्विकार करची. जानेट डिसोजा सुरात केली, एक भक्तीक मदर तेरेजा वाडो, स्टॅनी लिना सांगतीस वेलांकनी वाडो, विजय जास्मीन डिसोजा ताकोडे. ह्या सर्वांचो मनपूर्वक उपकार बावडता. देवाची भरपूर आशिर्वादां तांचेर मागता. आयच्या दिसा जेवण तयार केलां, कोणी आसा जाल्यार मुखार या. फादर, आयच्या दिसा जेवण तयार केलां वेलंकणी वाड्याकारांनी, तांचो मनपूर्वक उपकार बावडता. देवाची भरपूर आशिर्वादां तांचेर, तांच्या सगळ्या वावराचेर, गुरकारन तशेंच सर वाड्याघरांचेर तांकां कुमक केल्या समेज तांचेर मागता. तुमकां समेज तांक देव बरें करूं. नव्याना गायती जावया, दिमी घालया, नव्यानाचें गीत आमी गावया. पात्रोन सांजुता देवा आमचे पासून विनंती कर, पात्रोन सांजुता देवा आमचे पासून विनंती कर, पात्रोन सांजुता देवा आमचे पासून विनंती कर. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. बाबणीनो सर्गीन सोमसोमो काळ बाप आमचे मागणे एकता बघेवन सुता देव सरकारा सांजे तुच्या जिवंतपणाच्या महिमेत आसून आमचे पसोत विनंती करता. सांजुता देव हेर सांत भक्त प्रत्येक जण मोरी आमची सर्गींची माय आमच्या मजतीन जेजू आमचे एकमात्र मध्यस्थ मारिफात आमी सांगाता मागया. सुमिया जेजू क्रिस्ता तूं आमचो मध्यस्थ आनी देवाच्या घराण्याचो व्हड भाव, तुका आमच्या मागणे भेटयता. तुका आनी धरून देवाक आसलेल्या प्रत्येक इश्टागरीचो आमी उगडास करता. भगवंता देवाच्या मोवाळ मोगाक आमच्या मागण्या मेळयता. ही जेजू मनशाच्या कुटुंबांतय तुवें दाखोवच्या परिमीत मोगा खातीर आमी तुका दिनवासता. तुज्या कुर्साच्या मरणाक आमच्या मागण्या आमी लक्षल्यान मेळयता. त्या बलिदाना वरवीं देवा बापा निरंतर उगलाप लाभता आनी समेस्त मनीस देवा मनवतात. जेजू आमच्या बाबत उदेशी तूं आतां गरज आमच्या मदें आसाय म्हूण आमी सत मानता. तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं आमचे तीन देवाचो निपेल्याचो करूं मोग वाडय. आतां आमी बागे वजुता देवाच्या विनवणेन तुजे बार तुज्या मारिफात उबारच्यो गरजो आनी अत्रेग तुज्या दैवी कुशे प्रमाणे तूं जारी करतलोय म्हूण आमी बरवसता. ही जी तुज्या भोव पवित्र उदार कळसा सर आमची पातयेनी आमी तुजे थंय दवरता. तुका जावं महिमा मान आनी सदां सर्वदा. आमेन. सांजुता देवा लागीं मागणें. ह्या संवसारी जेजूचो सैरो आनी धर्मदूत आसलेल्या बागे वजुता देवा ह्या आमच्या मागण्या तूं आमचे सवे मेळ. जेजू सोडून सोमवाळ मोग तूं जाणा जालोय ताच्या सोडणीची सुवार्ता तुवें पयस लोकांक गाजयली. क्रिस्ताच्या आनी मनशाकुडाच्या मोगान बरोवन तुवें रक्त साक्षाच्या मरणाद्वारे सर्ग आपणायलोय आनी ह्या संवसारी जेजू लागीं तुका आसलेलो इश्टागतीचो बांद तुवें स्थीर केलोय. बारीस करसो अडचणी संप निराशेच्या परिस्थितीत आसलेल्यांचो तूं किरीट शरती जावन साहेब तुजे मजतीचेर बरो वचून ही म्हजी गरज जाणून तुज्या पुनशता पातयेन आयला. दयाकन बसया. तुज्या मोबाळ मायपासी नांवा देखीत तूं म्हाका मोगान आदासून सुदासून वर आवडा पातीने तुजे कडेन मागलो उपकार तूं म्हाका जोन दी तशें आमच्या सुमया जेजूचें महिमे वतो नांव तुजे मजतीन ती कधी परकटलेलें साव. आमेन. हे घडी बरदोळे दांपया. सोमया जेजून आमच्या जिवितांत केल्ले सर बरेपणाचो उगडास काडया. सांजुता देव मुखांतर सोमया जेजूक आमी अर्गां दिवया. एकल्याचे डायबेटीक नॉर्मल जाल्ल्या पासत, सात जाणांक बरें काम फावो जाल्ल्या पासत, दोगा जाणांक युके वचोंक फावो केल्ल्या पासत, चौगा जाणां परगाची विजा फावो जाल्ल्या पासत, एकल्या अनवरांतल्या राखून व्हेल्ल्या पासत, एकल्या गुमटेची श्रेणीची दूख संपूर्ण रितीन गुण जाल्ल्या पासत, एकल्याच्या पाटेच्या कण्याची कुशीचे बरीची दूख उणी जाल्ल्या पासत, एकल्या गॅस्ट्रिकाची पिडा उणी जाल्ल्या पासत, तेका जाणाच्या हातापायांची गांठी दुखी मायग्रेन उणी जाल्ल्या पासत, एका उतर प्रायाच्या आवयक बरी भलायकी मेळ्ळ्या पासत, एका कुटुंबाक शांती समाधान समृद्धी राज जाल्ल्या पासत, एका कुटुंबाच्या तेगा जाणांक युके वचूंक फावो जाल्ल्या पासत, एकल्या सेकंड पी यू सीचें भुरगें बरें करून मार्क्स करून पास जावन बरें उंचल्या कॉलेजीन सीट मेळ्ळ्या पासत, एकल्याक एम बी बी एसांत जाल्ल्या परिक्षेन पास जाल्ल्या पासत, एकल्याच्या बोरवेलान बरें उदक फावो जाल्ल्या पासत, एकल्या रीण फारीक करूंक कुरपा मेळ्ळ्या पासत, एकल्याक अनवरांतलें राखून व्हेल्ल्या पासत, चौगां जाणां परगांवाची विजा फावो जाल्ल्या पासत, एकल्याच्या मोतीक समाधान फावो जाल्ल्या पासत, एकल्या ब्लड रिपोर्ट नॉर्मल जाल्ल्या पासत आनी तशेंच 18 जाणां मागुलो उपकार मेळ्ळ्या पासत अर्गां दितात. तांच्या सांगात आमचे अर्गां गोंतया. सगळ्यांच्या बापा पुता पवित्र आत्म्याक आमी अर्गां दिवया. अर्गां तुका सुमया जेजू. अर्गां तुका सुमया जेजू. अर्गां तुका सुमया जेजू. अर्गां तुका सुमया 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 hallelujah. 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 अर्गां जेजू गुलाब जेजू अर्गां जेजू अर्गां जेजू गुलाब जेजू अर्गां जेजू. तुवें आमचेर वतल्या सर्व बेसांवा खातीर, तुवें केल्ल्या सराच्या खातीर, तुवें आमची मागणी आयकून आमकां केल्ल्या सर बऱ्यापणा खातीर सांजुता देव मुखार तुका आमी अर्गां दिता. सोमया अर्गां जेजू गुलाब जेजू अर्गां जेजू अर्गां जेजू गुलाब जेजू अर्गां जेजू. Hallelujah. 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 हाला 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 शदला. हालेलुया. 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 मगळ भाव भयणीनो, आमच्या पिडेस्त बोंडा बसो देवा लागीं आमी विस्वासान मागुया. सर्वेस्पर आमकां वायटांतली आनी अनवरांतली निवार. आयक आमचे प्रार्थने सुमया. सर्वेस्परा पिडेस्त जाल्ल्या आमच्या भाव भयणीची कस्ताळू करी. आयक आमचे प्रार्थने सर्वेस्परा सुमया. पिडेस्ताची सेवा करच्या समर्पित जाल्ल्या दाक्तेरां नर्सां सेवकांक पाव. आयक आमचे प्रार्थने सुमया. सर्वेस्परा सक्कड पिडेस्तां तळणे आनी पातकांती निवार. आयक आमचे प्रार्थने सर्वेस्परा सुमया. तुज्या मनीर वच्च्या पिडेस्तां जिविताची बत्ती भलायकी गुडी आत्म्याची गठाय दी. आयक आमचे प्रार्थने सुमया. सर्गीच्या बापायच्या दिसा आमी आयकल्ली आमच्या भाव भयणीची सर ते समाजारी कर्ण सांजुदाच्या भक्तिकाच्या जिणेंत आनी आशिल्लो संतोष आनी समाधान फावो करी. आयक आमचे प्रार्थने सर्गीच्या सुमया. बापा, आमचे लागीं प्रत्येक मागणी विसरलें ते आमी तुका समर्पण दिता. तुजी कुशी वयता ती सर्व ते समाजारी कर म्हण आमी मागता. आयक आमचे प्रार्थने मोगल सुमया. बापा, गांवांत तशें परगांव हो तें काम नासतना कुस्तूंच्या सर्व तुज्या भुरग्यांची काकूळत करी. तांकां बरें काम फावो कर, तांचें जिवीत नंदन कर म्हण आमी मागता. आयक आमचे प्रार्थने सुमया. दयाळ बापा, फावो ती जिनीस सांगाती विसंगातीन मेळनासतना कुस्तूंच्या सर्व आमच्या भाव भयणीचे तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तांकां बरी जिनीस सांगाती विसंगातीन मेळोवन बरी कुटुंबाची जेवणचें देणें फावो कर म्हण आमी मागता. आयक आमचे प्रार्थने सुमया. सर्वेस्परा भुरग्याचे देणे आशिल्ल्या सर काजरी जोड्यांची बिरमात पाव. तांच्या भुरग्यांचे तांच्या मोगाचें फळ भुरग्यांचें देणें तांकां फावो कर, तांचो कुटुंबा संतोष चडय म्हण आमी मागता. आयक आमचे प्रार्थने बरो सुमया. पावस दिल्ल्या खातीर तुका आमी अर्गां दिता आनी आमकां मुकलो बरो पावस फावो कर आनी अशें पृथ्वेचेर समृद्धी संतोष समाधान आनी मोगाचें सगळें भंडार रुता कर म्हण आमी मागता. आयक आमचे प्रार्थने मरी सुमया. पिडेस्ताचे भलायकी तुजी भुरगीं तुजी मजत मागतात. आमची मागणी आयक. नामार आनी काकुळतेचे माय नामान आमच्या जिवा अमृत आनी भरोशा तुका आमी उलो मारता. आमी बदेशिवेची बाळकां ह्या दुगाच्या कोणांत आसता आजकाल उस्कार सोड आमी तुका रुदान करता. तर तूं आमचे शिके ते तुजे काकुतोडे आमचेर परती आनी ह्या प्रदेशा उपरांत तुजे कशें देह पोट जेजूक आमकां दाखय. हे देह आनी हे मगाडे दिलो बी आमकार मरये. मगळ भाव भयणीनो, पिडेस्त आमच्या भाव भयणी सुगडास काडया. तांच्या बऱ्या भलायके पासत विशेष करून ह्या संदर्भार आमी मागया. सगळीं सांगाता त्रिएक देवाक वंदून म्हणया. महिमा तुका सर्पद्वेदरा देवा बापा, कित्याक तुवें तुज्या क्लेस पुता जेजू क्रिस्ताक आमकां सुटका सुणो दिवच्या धाडलोय. महिमा तुका जेजू क्रिस्ता बापाच्या क्लेस पुता, कित्याक तूं आमच्या अस्कत मनशा सेम घेवचे तितलो लानवीक जालोय आनी आमची सर पिडा शिडा गुण करून तुवें खुशी वेली. महिमा तुका देवा पवित्र आत्म्या आमच्या बुजवणदारा, कित्याक तूं आमचे सर पिडा शिडा तुज्या बळादी पदवेन गुण करताय. प्रार्थुया. भूदयाळ बापा, आत्म्याच्या संकस्तांनी आनी मतीच्या वा पिडे कुडीच्या पिडेनी कश्टोवच्या तुज्या साकरा साकरणेचे दयाळ दिस्त घाल. तुवें रसल्ल्यांक तांकां नवो जीव दिवन शिवाभरीत कर. अशें पातकांतली नितळ जावन पिडेशिडेंतली गूण जावन बेगीच तांणी भलायकी जुडूं फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सुम्याचें नांवी आमचो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार, सर्वेस्पो तुमचें सवें आसो. तुमचें सवें आसूं. भोव दयाळ सुम्या बाबा तांच्या बुजवणदारा, तुजी मीत मे नातलेली आमी दयाळ आमी मागता. पिडेशिडेन कुस्तोंच्या तुज्या भुरग्यांक तांचे राखण बडवे सदांच समाधानान सांबाळून दीत. एकामेकाक सूख समजणी मनाभेद पयस करून एकामेका काळजांतून बक्षून चिवूं तांकां तूं आदार दी. आपल्या कस्ता वरवीं सुदारून तुजे दयेन तांकां आपूण बरी जाल्या म्हूण बगून दी. तूं दयाळ सुमी सदांच तांचे संगाता राव. तांची आदली भलायकी तांकां फाटी मेळोवन दी आनी ती तुज्या पवित्र सभेन सदांच तुका अर्गां दिवन दीत. जो चियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवें आसों. तुमचें सवें आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप तुमकां आशिर्वाद दिवं. आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांकोवन तो तुमकां मायपासान आनी काकुळतीन वागोवन दुलोबायन तो तुमचेर आपली नदर घालूं आनी आपली शांती तो तुमकां दिवं. देवा एकलोच पूत जेजू क्रिस्त बापाच्या उजव्या वैभवान बसला आनी आपले बसवणे प्रमाणे संवसार सरा पर्यंत आमच्या संगात आसा. तो तुमचे सवे राव तुमचें संरक्षण करूं. तुमच्या मुखल्यान तो राव तुमकां वाटूर, तुमच्या फाटल्यान तो राव तुमची राखवण करूं. आमेन. देवा पवित्र जेजूच्या सांग उजवाडान भरलें तो तुमचे ते आसचे सर वायट भस्मन उडोवं आनी तुमची जिणी आपल्या प्रकाशान परजळीत करूं. आमेन. आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. जिवन क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. देवाचे वडोकार. मगळ भाव भयणीनो, थोडी मिनुटां भर थोडी घडी घडयो भर आमी सोमया मुखार करसिया, सुक्रामेंतल्या जेजू मुखार करसिया. सुमयेचीं बेसांव, सुमयेचीं आशिर्वादां, कृपा सकत बळ आमी जोडून घेवया. तुमकां हर एकल्यांक सोमी सकत दिता, बळ दिता, तुमची पिडा शिडा गुण करता, तुमकां सुटका सुडवून दिता. हे सोम्या लागीं येवया. येया तुमी कश्ट तेल्यानो आनी वजन वयतेल्यानो, म्हजे लागीं येया आनी तुमकां आशिर्वाद दिता म्हणलो सोमी तुमकां बेसांवांनी बरोवंक आशेता. आराधना नमना, आराधना नमना, आराध्य गे अभिजात गे, आराधना नमना, आराधना नमना, आराधना नमना, आराधने आराधना नमना, आराध्य गे अभिजात गे, आराधना नमना, आराधना नमना. काकुळतीचो सागोर तूं सोमया, ती काकुळत तूं आमचे मदें आयलोय. मोगाचें भंडार तूं सोमया, तूं मोग आमचो करूंक तूं आयलोय. पिकावळी तेस्ट आसा म्हूण दाखोवंक तूं आयलोय सोमया. त्या पिकावळींत वावराडी करच्याक तूं आयलोय. तुका जावं आराधन, तुका जावं नमान, तुका जावं मान, तुका जावं स्तुती सोमया. करुणा सागर नीलागी हे ಕರುಣೆಯ ತೋರಲು ನೀ ಬಂದಿಹೇ ಕರುಣಾ ಸಾಗರ ನೀನಾಗಿಹೆ ಆ ಕರುಣೆಯ ತೋರಲು ನೀ ಬಂದಿಹೆ ಓ ದೇವಾ ಗುರುದೇವಾ ಓ ದೇವಾ ಗುರುದೇವಾ ನಮನ ನಮನ ಗುರು ನಿನಗೆ ನಮನ ನಮನ ಗುರು ನಿನಗೆ ಆರಾಧನಾ ನಮನ ಆರಾಧನಾ ನಮನ ಆರಾಧ್ಯಗೆ ಅಭಿಜಾತಗೆ ಆರಾಧನಾ ನಮನ ಆರಾಧನಾ ನಮನ Hallelujah. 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 ಶದಲಬಲಬಲಬಲಂದಲಲಯ್ಯಾಲ. ಹರ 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 ಯೇಸುವೆ, ವಂದನೆ ಯೇಸುವೆ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೆ, ಸ್ತೋತ್ರ ಯೇಸುವೆ. Hallelujah. ಅರ್ಗಾನ್ ಜೇಸು, ಗುಲಾಬ್ ಜೇಸು, Hallelujah. ಅರದಾನ್ ಜೇಸು. Hallelujah. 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 ಶದಲಬಲಬಲಂದಲಲಯ್ಯ. ಹರ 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 ಹರ. ಅರ್ಗಾನ್ ಜೇಸು, ಗುಲಾಬ್ ಜೇಸು, ಅರದಾನ್ ಜೇಸು. सगळ्या काळजात तुका वंदिता, तूं मात्र देव, एक मात्र देव, ह्या देवा भायर दुसरो देव ना. तुका जावं महिमा, तुका जावं आराधना. Hallelujah. ಶದಲಬಲಬ ಅರ್ಗಾನ್ ಜೇಸು, ಗುಲಾಬ್ ಜೇಸು. Hallelujah. ಆರಾಧನ್ ಜೇಸು, ಆರಾಧನ್ ಜೇಸು. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. अर्गान जेजू, गुलाब जेजू, आराधन जेजू. सगळ्या काळजान तुका वंदिता. तूं एक मात्र देव, ह्या देवा भायर दुसरो देव ना. तुका जावं महिमा, तुका जावं आराधना, तुका जावं गुलाब. Hallelujah, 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 hallelujah. अर्गान तुका सुमिया जेजू, अर्गान तुका गुलाब तुका सुमिया जेजू, गुलाब तुका सुमिया. आराधन तुका सुमिया जेजू, आराधन तुका वंदन तुका सुमिया जेजू. वंदन तुका सुमिया. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. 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 बशया आमी मगाच्या बाबडीनो एक घडी बरो सुमया पळय आपणे हांगासर सुमी आमच्या मदें हांगासर आसा. हे सगळ्या तुमकां सुमी आपयतात. येया तुमी, येया म्हजे ससी. तुमी आज उठून पयस पयस तावन आयल्यात, कश्ट काडून आयल्यात, वावंट काडून आयल्यात न्ही गे. बसां बदलून आयल्यात तुमी, थोडीं बसार उबा रावन आयल्यात, थोडीं बसून आयल्यात. आयल्यात कोणा पळोवंक आयल्यात? सोम्या पळोवंक आयल्यात. साजुदाच्या मजतीन सोम्याक आराधना करूंक आयल्यात तुमी. कांय तरी मागलेलें जोडून घेवंक आयल्यात तुमी, वय की न्ही? हाच्या फाटल्यान तुमचो भावार्थ आसा, हाच्या फाटल्यान तुमचो कश्ट आसा, तुमची वावंट आसा, तुमची पात्येणी आसा. बेश्टेंच तुमी येवनात. देखून म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, सुमयान तुमच्या जिवितान जायतें बरेंपण केलां. आज हो सुमी तुमकां आपयता, येया तुमी. आनी हें वर्तें बाग सुमयान आमकां फावो केलां. आमचे लागीं कितले आस्त आसत, पयशे आसतीत, दुडू आसत, शिकाप आसत, बऱ्यो बऱ्यो भासो म्हाका उलोवंक येत, बऱ्यो बऱ्यो भासो म्हाका उलोवंक येत. पूण जर तर मोग म्हणली ती मोगाची भास आमचेर ना जाल्यार कितल्यो भासो येवनी हांव भास नातले बरी जाता. सोम्या मुखार हांव कांयच न्ही. देखून सोम्यान आमचो मोग केलो, ताणें आमकां मोग करूंक शिकयलें, मोगांत वाडोवंक शिकयलें. ताच्या शेतांत वावराडी धांवच्याक ताणें आपोवणें दिलें. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 हें वर्तें भाग म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां, म्हाका आनी तुमकां मेळ्ळेलें. त्या पासत सोम्याची स्तुती करया आमी, सोम्या करगां दिवया, सोम्याच्या नांवाची स्तुती करया. किर्तनगर म्हणटा आमचें दिन वासनी जावन आसा एक वर्तें बलिदान. दिन वासनी आमचें thanks giving, आमचें अर्गांत एक बलिदान. देखून आमी अर्गां बलिदान म्हणटा न्ही गे, अर्गां बलिदान बापा म्हणटा न्ही. अर्गां बलिदान, अर्गांचें एक बलिदान, दिन वासनीच एक बलिदान. देखून आमी सकाळीं उठ्ठना आनी राती न्हिदूंक येतना देवाची स्तुती करूंक जाय, देवाक अर्गां दिवंक जाय, देवाच्या नांवाची महिमा दिवंक जाय. देखून सांव पावल म्हणटा सकाळीं आनी आकाळी तुमी देवाची स्तुती करा, देवान केल्या बऱ्यापणाक ताका अर्गां दिया. देखून म्हज्या मोगाची बावडी उबी रावया, अर्गां होगळापाचें हें गीत आमी गावया. अर्गां होगळाप तुका दिता सोमया, धन्य देवाक हांव वर्सितां, कृत्य सबार ती गावन वर्णिता, त्रिएक देवा तुजी स्तुती गायता म्हणलें गीत आमी गावया. अर्गां होगळाप तुका दिता. अर्गां होगळाप तुका दिता, धन्य देवाक धन्या देवाक हांव वर्सितां, हांव हसितां, कृत्यां सबार ती कृत्यां साबार ती गावन वर्णिता, वर्णिता, त्रिएक देवा त्रिएक देवा तुजी स्तुती गायता. स्तुती गायता. अर्गां होगळाप तुका दिता, धन्या देवा हांव वर्सितां, कृत्यां साबार ती गावन वर्णिता, त्रिएक देवा तुजी स्तुती गायता. पिवंक उदक सेवंक वारें तुवें दिलाय, दिसपडतो ग्रास सर्वांक तुवें फावो केलाय, विघ्न अनवरांतली सदांच तुवें राखून वेलाय. तुजो मोग, तुजी सेवा, तुजें बगसाणें, तुजी काकूळत आमचेर दाखोवन तुवें आमकां बेसांवांनी भरल्याय आनी आमकां तुजी करून घेतल्याय. त्या पासून तुजी स्तुती करता सोम्या, तुका अर्गां दिता, तुका दिन वाचता. पियंक उदक सेवंक वारें तुवें दिलाय, दिसभर तो ग्रास सर्वांक फावो केलाय. पियंक उदक सेवंक वारें तुवें दिलाय, दिसभर तो ग्रास सर्वांक फावो केलाय. विघ्न अनवरांतले सदांच राखून वेलाय, आमकां मोगान तुजोच करून घेतलाय. विघ्न अनवरांत सदांच राखून वेलाय, आमकां मोगान तुजेच करून घेतलाय. अर्गां होगळाप तुका दिता, धन्या देवा हांव वर्सितां, कृत्यां साबार ती गावन वर्णिता, त्रिएक देवा तुजी स्तुती गायता. अर्गां होगळाप तुका दिता, धन्या देवा हांव वर्सितां, कृत्यां साबार ती गावन वर्णिता, त्रिएक देवा तुजी स्तुती गायता. हालेलुया, हात बारया. हालेलुया, हालेलुया, hallelujah, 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 hallelujah. आमचो सोमी आमच्या मध्ये आसा. सोमया जेजू ह्या सगळ्या भक्तिका सांगता तुका आमी अर्गां दिता. तूं आमचो देव, आमचो वयस, आमचो इश्ट, आमचो तुजो राय. तुका जावं महिमा, तुका जावं आराधना, तुका जावं ग्लाप. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah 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 hallelujah. अर्गान जेजू गुलाब जेजू आराधान जेजू सगळ्या काळजान तुका वंदिता सोम्या। तूं बवरतो देव, काकुळतीचो देव, मोगाचो देव, सेवेचो देव, मायपासी देव, जायती बरी कामां वृत्ती कत्यान तूं करताय। हे संवसार म्हणल्यार पिका, हे संवसार म्हणल्यार शेतांत जायते तुज्या मोगाचे वावर करूंक आज आमकां तूं आपोवणें दिताय। पिकावळी दिसता वावर आनी थोडें सात म्हणून आपोवणें दिवं, धनया लागीं मागूंक, देवा लागीं मागूंक आनी वावर आनी आमी जावच्याक तूं आमकां आशेताय सोम्या। तुका जावं महिमा, तुका जावं आराधन उगलापू। Hallelujah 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 हाला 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 शदला बला बला हाला हाला हालेलुया हालेलुया हालेलुया। अर्गान तुका सोम्या जेजू, उगलाप तुका सोम्या जेजू, आराधन तुका सोम्या जेजू। Hallelujah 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 hallelujah. बश्या मगळ बाबडी न्हय एगडी भर सोम्या पळय हांगासर आमकां ह्या संवसार म्हणल्यार शेतांत व्हडलो संवसार हो न्ही गी, व्हडलें शेत, व्हडलो गादो हो न्ही गी, आनी जायतो वावर आसा कळ्ळें गी। हे गादो म्हणटा आसतना, गादो म्हणटा आसतना एका गाद्यांत कसलो वावर चलता सांगा पळया। व्हडलो एक गादो आसा, पावस इल्ले दीस सुरू जाल्यात, त्या गाद्यांत कसलो वावर चलता? एक कोसूंक आसा, कोसच्या पयलें नितळ करूंक आसा न्ही, बेणूंक आसा, हें जडां बिडां आयल्यार पयलें काडूंक आसा न्ही गी, सगळें काडून एक पटी नितळ करून कांय इल्लोसो सरमण घालूंक घातल्या तें तें घालून उजो दिवन बरें करून उलपोवंक आसा। ताच्या उपरांत उदक जाल्ल्यान कोसूंक आसा, कोसून जाल्या उपरांत मेर काडूंक आसा न्ही गी, मेर काडूंक आसा, मेर काडूंक जाल्या उपरांत सारें घालूंक आसा, तें सारें पातलावंक आसा वय गी, ताच्या उपरांत परतून कोसूंक आसा न्ही गी, ताच्या उपरांत ताका पोळें घालूंक आसा, उपरांत नेज लावंक आसा, उपरांत ओंपूंक आसा। खंय दुसऱ्या गाद्यांत नेज घाल्या जाल्यार येवन ती नेज काडूंक ती काडून हांगासर लावंक आसा न्ही गी। एकल्यान मनशान करचो वावर गी ना, विविध नमुन्याचे मनशांनी करचो वावर, कांय थोडे कोसूंक, कांय थोडे मेर काडूंक, कांय थोडे मेर दवरूंक, कांय थोडे सारें ओवंक, कांय थोडे सारें पातलावंक, कांय थोडे नेज मुंटून काडूंक, कांय थोडे नेज हाडून घालूंक, कांय थोडे नेज लावंक न्ही गे, कांय थोडे नेज लायतल्यांक जेवण हाडून दिवंक, कापी हाडून दिवंक वय गे। जायतो वावर आसा, दादल्या मनशांचो आसा, स्त्रियांचो आसा, भुरग्यांचो आसा, युवा जाणांचो आसा, कोसूंक गोत्ताल्यांचो आसा, गोत्तुनांतल्यांचो आसा, जायतो वावर आसा। तशेंच संवसार म्हणल्यार शेतांत जायतो वावर आसा, मोगाचो आसा, सेवेचो आसा, भोगसण्याचो आसा, काकुळतीचो आसा, सोडदोडीचो आसा, भावबंदपणाचो आसा, शांतीचो आसा, जायतो वावर आसा। सो सगळो वावर सोम्याचो वावर, देवाचो वावर, देवाच्या शेगुणाचो वावर, सैतानाचो न्ही। देखून आमी देवाचो वावर करच्याक आज जेजू आपयता। थोडे पटी आमी कितें केलां, सोम्याक don't care केल्लें आसा, सकडांनी थोडी थोडी बरीं करून जियेल्लीं आसात। तसल्यांक देवाचें उतर कांय म्हणना, तुमी सदांच देवा संगी आसात, तुमकां वैजाची गरज ना, तुमकां शेरमावाची गरज ना। वैजाची गरज कोणाक? पिडेस्तांक, पातक्यांक। देखून हांव आयलां पातक्यांक आपोवंक। देखून आमी परिवर्तन जायचें। देवाचें उतर पातक्यांक दिता, देवाचें उतर सोमी पातक्यां खातीर आसचो, परिवर्तन जावच्याक, नासाची वाट धरनासतना आसच्याक। देखून जेजू म्हणटा तुमचें पातक रडा, जिनी बदला। मातेवान पातक रडलो, मातेव जिनी बदल्लो न्ही गे, जाक्यो पातक रडलो, जिनी बदल्लो वय की न्ही। प्रद्वाराची स्त्री पातक रडली, जिनी बदल्ली। समारिताची स्त्री न्ही गे, पद समारिताची स्त्री पातक रडली, जिनी बदल्लें। जेजू आज आमकां म्हणटा तुमचें जिनी बदलचें जाल्यार तुमचें पातक रडाचें, भोगसणें मागाचें। एकडे दोळे धांपया आमी, सोम्याची काकुळट, सोम्याची कृपा मागया। हांव म्हणटा ताज्या उपरांत म्हणा, काकुळट तुजी दाखय जेजू, काकूळ तुजी दाखय. काकूळ तुजी दाखय जेजू. काकूळ तुजी दाखय जेजू. काकूळ तुजी दाखय जेजू. काकूळ तुजी दाखय जेजू. ससाई तुजी मागतां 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 जेजू. काकूळ तूं तुजी दाखय जेजू. काकूळ तुजी दाखय जेजू. बक्षाणे हांव मागतां जेजू. बक्षाणे हांव मागतां जेजू. बक्षाणे हांव मागतां जेजू. बक्षाणे हांव मागतां तुज्या भोव काकुळतीने. तुझ्या वोट काकुळतीने. तुज्या भोव व्हड काकुळतीने. तुझ्या भोव व्हड काकुळतीने. तुज्या भोव व्हड काकुळतीने. तुझ्या भोव व्हड काकुळतीने. म्हाका बक्षी जेजू. म्हाका बक्षी जेजू. म्हाका बक्षी जेजू. म्हाका बक्षी जेजू. म्हजे गुन्यांव पुसून काड. म्हजे गुन्यांव पुसून म्हजे काड. गुन्यांव पुसून काड. म्हजे गुन्यांव पुसून म्हज्या काड. अपराधून काड. म्हज्या अपराधून काड. म्हज्या अपराधून काड. म्हज्या अपराधून म्हज्या काड. पातकाच्या चिखलांतलो म्हज्या पातकाच्या चिखलांतलो म्हाका वयर काड. म्हाका वयर काड. म्हज्या पातकाच्या चिखलांतलो म्हज्या पातकाच्या म्हाका वयर काड. म्हाका वयर काड. म्हज्या पातकाच्या कुसडायंतलो म्हज्या पातकाच्या म्हाका बचाव कर. म्हाका बचाव कर. म्हज्या पातकाच्या कुसडायंतलो म्हज्या पातकाच्या कुसडायंतलो म्हाका बचाव कर. म्हाका बचाव कर. जेजू सोम्या जेजू सोम्या. बोगोस म्हाका. बोगोस म्हाका. जेजू सोम्या जेजू सोम्या. बोगोस म्हाका. बोगोस म्हाका. जेजू सोम्या जेजू सोम्या. काकुळत कर. काकूत कर. काकुळत कर. काकूत कर. बक्षी सोम्या. बक्षी सोम्या. बक्षी सोम्या. बक्षी सोम्या. म्हजी पातकां बोगोस. म्हजी पातकां म्हजी पातकां बोगोस. म्हजी पातकां म्हजी पातकां बोगोस. म्हजी पातकां बोगोस. काकूळ तुजी दाखय जेजू. तुजी दाखय जेजू. काकूळ तुजी दाखय जेजू. काकूळ तुजी दाखय जेजू मोगाळा. जेजू मोगाळा. काकूळ तुजी दाखय. काकूळ तुजी दाखय. पातकाचे बक्षणे मागे आमच्या हातात आमच्या हाताचे दवरया. पातकाचे दूख मागोवन हें गीत गावया. काकूळ तुजी दाखय. काकू तुजी दाखय जेजू मोगाळा. जेजू मोगाळा. साई तुजी माग. सासाय तुजी मागता जेजू दयाळा. काकूळ तुजी दाखय जेजू मोगाळा. ससाय तुजी मागता जेजू दयाळा. काकू तुजी दाखय जेजू मोगाळा. सासाय तुजी मागता जेजू दयाळा. काकूळ तुजी दाखय जेजू मोगाळा. ससाय तुजी मागता जेजू दयाळा. आशिल्लो तानेल्लो संवसाराच्या राजाक बरलो लब्दलो तात्कालीक सुखाक. हांकारान दळबारान ल्हानांक दुखयलें. आग्या मसरण तांचें सत्यानाश केलें. काकूळ तुजी दाखय जेजू मोगाळा. ससाय तुजी मागता जेजू दयाळा. काकूळ तुजी दाखय जेजू मोगाळा. ससाय तुजी मागता जेजू दयाळा. गरिबांक पिडेस्तांक हांव कांटाळ्ळो. अशिकप्यांक अनाथांक हांव उबराटलो. अन्यायान अनितीन हांवें कामायलें. अन्नाडी कामां कर नांव हांवें जोडलें. काकूळ तुजी दाखय जेजू मोगाळा. ससाय तुजी मागता जेजू दयाळा. काकूळ तुजी दाखय जेजू मोगाळा. ससाय तुजी मागता जेजू दयाळा. मोगळ बाबडीनो आमचें समर्पण करया वखदान. आमचो सुमी आमच्या मदें आसा हांगासर. इकडे भर सुमया पळया. सुमी म्हणटा येया तुमी कश्टतेल्यानो, ये तुमी वजन वयतेल्यानो, येया तुमी विविध नसता कश्टां वळख जाल्ल्यानो, येया तुमी आयल्यात. तकली उबार सोम्या पळया आमी. सुमी म्हणटा, तुमी म्हजेर विस्वास दवरा, तुमी म्हजेर पातयेन दवरा, तुमकां सगळें बरें जातलें. आमच्या हातांत देचे दवरया. सोमया पळया, हांव म्हणटा ताच्या उपरांत तुमी म्हणा, तुजेर हांव पातयेतां, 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 तुजेर हांव जेजू पातयेतां. मोगाळा, जेजू मोगाळा, जेजू मोगाळा, जेजू मोगाळा, जेजू मोगाळा, जेजू मोगाळा, तुजेर हांव पातयेतां, तुजेर हांव पातयेतां, जेजू मोगाळा, जेजू मोगाळा, तुजेर हांव पातयेतां, तुजेर हांव जेजू पातयेतां, दयाळा, जेजू दयाळा, तुजेर हांव पातयेतां, तुजेर हांव पातयेतां, जेजू काकुळतीच्या, जेजू काकुळतीच्या, तुजेर हांव पातयेतां, तुजेर हांव पातयेतां, जेजू बुजवणेच्या, जेजू बुजवणेच्या, तुजेर हांव पातयेतां, तुजेर हांव पातयेतां, जेजू सोडवणेच्या, जेजू बुजवणेच्या, तुजेर हांव पातयेतां, तुजेर हांव पातयेतां, जेजू सुटकेच्या, जेजू सुटकेच्या, तुजेर हांव पातयेतां, तुजेर हांव पातयेतां, जेजू मोगाळा, जेजू मोगाळा, तुजेर हांव पातयेतां, तुजेर हांव पातयेतां, जेजू मोगाळा, जेजू मोगाळा, कश्टांची मोडां कश्टांची मोडां, म्हजेर आयिल्ल्या वेळार, आयिल्ल्या वेळार, कश्टांची मोडां कश्टांची मोडां, म्हजेर आयिल्ल्या वेळार, म्हजेर आयिल्ल्या वेळार, तुजेर हांव पातयेतां, तुजेर हांव पातयेतां, तुजेर हांव पातयेतां, तुजेर हांव पातयेतां, जेजू मोगाळा, जेजू मोगाळा, जेजू मोगाळा, जेजू मोगाळा, जेजू मोगाळा. जेजू मोगाळा, कित्याक? कित्याक? तूं म्हजो इश्ट, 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 तूं म्हजो वैज, तूं म्हजो वैज, तूं म्हजो वैज, तूं म्हजो वैज, तूं म्हजो राखणदार, तूं म्हजो राखणदार, तूं म्हजो सांबाळणार, तूं म्हजो सांबाळणार, तूं म्हजो सोडवणदार, तूं म्हजो सोडवणदार, तूं म्हजो सोडवणदार, तूं म्हजो सोडवणदार, तूं म्हजो इश्ट, तूं म्हजो इश्ट, तूं म्हजो इश्ट, इश्ट मोगाचो, इश्ट मोगाचो, इश्ट मोगाचो, इश्ट काकुळतीचो, इश्ट काकुळतीचो, इश्ट बोगसण्याचो, इश्ट बोगसण्याचो, इश्ट गुण करचो, इश्ट गुण करचो, इश्ट गुण करचो, इश्ट समाधान दिवचो, इश्ट समाधान दिवचो, इश्ट समाधान दिवचो, हर एक गरजेंत, हर एक गरजेंत, हर एक गरजेंत म्हाका पावसो, म्हाका पावसो, म्हाका पावसो, तुजेर हांव पातयेतां, तुजेर हांव पातयेतां, जेजू मोगाळा, जेजू मोगाळा. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हात उबारया. हालेलुया, hallelujah, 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 hallelujah. सुमिया जेजू, तुजेर आमी पातयेता, तुजेर आमी विस्वास दवरता, तुजेर आमी भरवसता. जेजू मोगाळा, जेजू मोगाळा, तूं आमचो इश्ट, तूं आमचो वैज, तूं आमचो राखणदार, तूं आमचो सोडवणदार, तूं आमचो गुण करचो वैज, आमकां समाधान दिवचो इश्ट, भलायकी दिवचो इश्ट, पिडा शिडा गुण करचो इश्ट. तुजेर पातयेता सोम्या, तुजेर पातयेता, तूं आमचो भरवसो, तूं आमचो इश्ट, तूं आमचो सोडवणदार, तूं आमचो वैज. तुका जावं महिमा, तुका जावं आराधन, आराधन. जेजो, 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 हे सगळ्या भक्तिका तुझ्या पायांतळा समर्पिता. तुझी गुणकची दैवी सगळ्यांच्या शिराशिराने वळय, तुझ्या पवित्र कशून नितळ कर, तुझ्या नावान तांकां गुण कर सोम्या. आपण आपण जेजो, गुण कर जेजो. Touch, touch, touch. He heal them Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. तुझे नांव पातयेता, तुझे हांव पातयेतां, जेजू मोगाळा, जेजू मोगाळा, तुझेर हांव पातयेता, तुझेर हांव पातयेतां, जेजू मोगाळा, जेजू मोगाळा, कश्टांची मोडां म्हजेर, कश्टांची मोडां म्हजेर, आयल्या वेळार, आयल्या वेळार, तुजेर हांव पातयेतां, तुजेर हांव पातयेतां, जेजू मोगाळा, जेजू मोगाळा, तुजेर हांव पातयेतां, तुजेर हांव पातयेतां, जेजू मोगाळा, जेजू मोगाळा, तुजेर हांव पातयेतां, तुजेर हांव जेजू पातयेतां, दयाळा, जेजू दयाळा, कश्टांची मोडां मुझे कश्टांची मोडा म्हजे आयल्या वेळार आयल्या वेळा तुजेर हांव पातयेता तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा जेजू मोगाळा तूं म्हजो इश्ट तूं म्हजो इश्ट मोगासो इश्ट मोगासो हर एक गरजेन हर एक गरजेन म्हाका पावसो म्हाका पावसो तूं म्हजो इश्ट तूं म्हजो इश्ट मोगासो इश्ट मोगासो हर एक गरजेन हर एक गरजेन म्हाका पावसो म्हाका पावसो तुजेर हांव पातयेता तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा जेजू मोगाळा तुजेर हांव पातयेता तुजेर हांव पातयेता जेजू दयाळा जेजू दयाळा तुजेर हांव पातयेता तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा जेजू मोगाळा सगळे वटल्यान तुजेर हांव पातयेता तुजेर सगळे हांव वटल्यान. पातयेता जेजू दयाळा जेजू दयाळा तुजेर हांव पातयेता तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा जेजू मोगाळा तुजेर हांव पातयेता तुजेर हांव पातयेता जेजू दयाळा जेजू दयाळा हालेलुया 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 निरंतर hallelujah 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 उलो मारा बाबार्थ उलो मारा सोम्याक पुर्वशा उलो मारा hallelujah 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 हर गांव जेजू गुलाम जेजू आराधना जेजू सगळ्या काळजावन दिता सोम्या हे सगळ्या भक्तिका तुझ्या पायां तळा समर्पित हांव मध्यम मुखात रंगाचं आराधन करून विनंती करून आसा त्या सगळ्या भक्तिका तुझ्या पायां तळा समर्पित हांव सोम्या तुझ्या व्हड दयेन व्हड काकुळतेन व्हड मोगान तांकां सुमेस्त तुझ्या बेसवानी भर तुझी गुण करची देवी सकत तुझ्या शिराशिरेने वळे तुझ्या पवित्र गाशिने तळ कर तुझ्या नावांत गाव गुण कर तुझ्या नावांत गाव सवारी भर तुझ्या नावांत आशीर्वाद दे सोम्या समाधान दे सुख दे सुटका दे प्रत्येक आज कामां नासलेल्यापासून कामां बरी कामां मेळच्यापासून मागता सगळ्या काम नासलेल्या भाव भयणी तुझ्या पायां तळा समर्पित हांव सोम्या तुझ्या उदंड दयेच्या आधारान आनी काकुळतेन हर एकल्या बरी कामां भोव कर बरी विजा भोव कर विजा नासलेल्या विजा भोव कर कामात कश्ट आसलेल्यांक विजाची भद्रती नासलेल्यांक भद्रती भोव कर सोम्या कामां भोव कर सुटका दी सुटवण दी बेसांव दी सोम्या hallelujah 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 आमच्या तुमच्या तकलेचे दवरया पवित्र आत्म्याची कृपा मागया पवित्र आत्म्याची कृपा मागया दोळे दांपया पवित्र आत्म्याक तुमी आपया तुमचे सगळे बांदपास तुटून वतले तुमचे सगळे कश्ट परिहार जातले स्वामी पवित्र आत्मा तुमचे संगी आसतना कसलीच वायट सगत कोटी सगत देवसराची नाटणी ताळणी माट मंत्रां पिदीसपणां तुमचेर जैत उरोवंक शकची नात ती सगळ्या कश्टान तुमी जैत्यवान जातल्यात तुमी बुदवान जातल्यात तुमी सत्य जातल्यात तुमी जाणटे जातल्यात पिळाशिडांचेर जैत व्हरतल्यात सैताना तुमच्या पांया मस्त शकतल्यात वायट विरोध जैत वडोवंक शकतल्यात त्या पवित्र आत्म्याक आपया ये पवित्र आत्म्या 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 मुझे तय मुझे तय मुझे तय मुझे तय म्हज्या काळजांत ये म्हज्या मनांत ये म्हज्या रक्तांत ये रक्ताच्या कणाकणांत ये हाडाच्या सदा सदांत ये ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या म्हज्या कुटुंबांत ये कुटुंबाच्या सन्यांत ये म्हज्या घरांत ये म्हज्या म्हज्या घरच्या सगळ्या कुडान ते, म्हज्या घरच्या वावरान ते, म्हज्या घरच्या सगळ्या सगळ्या कामान ते, म्हज्या घरच्या कुटुंबाच्या सन्यान ते ये, म्हज्या पती थंय ये, म्हज्या पतीने थंय ये, म्हज्या पुता थंय ये, म्हज्या दुवे थंय ये, म्हज्या भावा थंय ये, म्हज्या भयणी थंय ये, म्हज्या आवय थंय ये, म्हज्या बापाय थंय ये, म्हज्या कुटुंबाच्या सैऱ्यान थंय ये, म्हज्या सत्समाऱ्या थंय ये, म्हज्या इश्ट मित्रां थंय ये, म्हज्या म्हाका कश्ट दितल्यान थंय ये, म्हज्या दुस्माना थंय ये, म्हज्या इजा दितल्यान थंय ये, म्हजें नांव पाठ करतल्यान थंय ये, म्हजे विरोध आडवले तांचे थंय ये, म्हाका दग दितल्यांचेर ये. हे पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या, म्हज्या कामाच्या सुवातेर ये, म्हज्या कश्टान ये, म्हज्या आकांतान ये, म्हज्या नासमाधानान ये, म्हज्या नासंतोषान ये, म्हज्या गंतीन ये, म्हज्या बेजारान ये, म्हज्या दुखान ये. हे पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या, सुटका दिवंके, सडवण दिवंके, समाधान दिवंके, संतोष दिवंके, भलायकी दिवंके, तृप्ती दिवंके, बेसावानी भरूंके, गुण करूंके, गुण करूंके, तुझ्या देण्यांनी नेटोवंके, तुझ्या फळांनी नेटोवंके, तुझ्या बेसावानी भरूंके, समयाच्या शेतांत वावर करूंक कृपा दिवंके, बळ दिवंके, कृपा दिवंके. हे पवित्र आत्म्या, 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 हे पवित्र आत्म्या. Hallelujah, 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 hallelujah. सत्य भरूंके पवित्र आत्म्या, तू कृपेच्या बेसावानी भरूंके. हे पवित्र आत्म्या, ह्या भक्तिकांत ये, तांच्या सगळ्या वावरांत ये, कश्टांत ये, दुखांत ये, गतींत ये, बेजारांत ये, सकत दिवंके, बळ दिवंके, बेसाव दिवंके, गुण करूंके पवित्र आत्म्या. तुझी गुण करची दैवी सकत तांच्या शिरायनी वळोवंके, तांच्या मुखल्यार तुका वाट दाखय पवित्र आत्म्या, तांच्या फाटल्यान संरक्षण करूंके, तांच्या बगल्यार ताका संगात दिवंके, तांच्या भितर रावन ताका कृपेन भरूंके, तांच्या फाटल्यान रावन तांचें संरक्षण करूंके, तांच्या वयरावर निरंतर आशीर्वाद लावंके पवित्र आत्म्या. देवाने पवित्र आत्म्या कृपा दिवंके, सकत दिवंके. Touch, touch, he heal them Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. मगळ भाव भयणीनो, आतां पवित्र तेलाची मागणी आमी करता. सुमेची गुण करची देवी सकत, सुमेची गुण करची देवी सकत ह्या पवित्र तेलाच्या मागणे मुखांतर तुमच्या कुडीच्या शिरा शिरांनी वळतली. सुमेस्त ही सकत ह्या पवित्र तेलाच्या मागणे मुखांत तुमच्या देव वयतलो, तुमकां समाधान मेळटलें, बेसांव मेळटलें, भलायकी मेळटली. देखून हें पवित्र तेल तुमच्या मतीन मागता, तुमच्या तकलेंत मागतना सम्याक आपया. पवित्रत्म्याच्या अभिसक सक्तेन तुमी बरा पूण कजी देवी सगळे अनुभव करा. पवित्रत्म्या, पवित्रत्म्या, तूं ये म्हजे थंय. पवित्रत्म्या, पवित्रत्म्या, देवन ये. पवित्रत्म्या, पवित्रत्म्या, तूं ये म्हजे थंय. पवित्रत्म्या, पवित्रत्म्या, देवन ये. कश्टान वारान बुडटना भरवसो म्हाका तूं दिताय. भिरांतेन जियेतना धैर्यान म्हाका भरताय. कश्टान वारांत बुडटना भरवसो म्हाका तूं दिताय. भिरांतेन जियेतना धैर्यान म्हाका भरताय. पवित्रत्म्या, पवित्रत्म्या, देवन ये. पवित्रत्म्या, पवित्रत्म्या, तूं ये म्हजे थंय. पवित्रात्म्या देवन ये. एकसुरपणान हांव आसतना सांगात म्हाका तूं दिताय जेजूचो मोग करून जियेवंक म्हाका शिकयताय. एकसुरपणान हांव आसतना सांगात म्हाका तूं दिताय जेजूचो मोग करून जियेवंक म्हाका शिकयताय. पवित्रात्म्या पवित्रात्म्या देवन ये. पवित्रात्म्या पवित्रात्म्या तूं ये म्हजे थंय. पवित्रात्म्या पवित्रात्म्या देवन ये. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हात बारया. हालेलुया. आमचो स्वामी आमच्या मध्ये आसा. अर्घ दिवया आमच्या स्वाम्याक. हालेलुया. आमच्या स्वाम्याक आमी अर्घ दिवया. शदाला बला बला दला इया. सगळ्या काळजान अर्घ दिया. आमच्या ताणें बेसावानी बेसावाचो आशीर्वाद शुवर वतला. गुणकरची देवी सगळं आमच्या शिरा शिरांनी वळयल्या. पवित्र तेलाच्या माकण्या वरवीं अभिषेक केला. ह्याच त्या स्वाम्याक आमी अर्घ दिवया. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. Hallelujah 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 हाला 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 हालेलुया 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 हालेलुया. अर्घान जेजू गुलाब जेजू आराधन जेजू सगळ्या काळजा वंदिता समिया तुम वरतो देव तुका महिमा तुका आराधन गुलाब हाला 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 शदल बल बलंदल हाला हालेलुया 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 हालेलुया. अर्घान तुका समिया जेजू अर्घान तुका होगळाप तुका सोमिया जेजू स्तुती तुका सोमिया जेजू आराधन तुका सोमिया जेजू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. निट्टा तुबार्या निट्टा तुबार्या हालेलुया. सगळी हात उबार्या हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सोमियाचो अनुभव आमकां जालो जाल्यार दोळताडयो सोमिया पेटया व्हडल्याक. Praise the Lord. Hallelujah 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 hallelujah. सोमियाचो आशीर्वाद घेवंक गावया गीत येदे व्हडा सक्रामेंता. येद्या व्हडा साक्रामेंता साष्टांग नमन करुया. पुर्विल्या त्या रुपा बदला नव्यो रिती आदर्या. सलवणवेच्या अस्कत विश्व्यान बावडताचे बळ दिव्या. जशें बापाक तशें पुताक उल्हासानी स्तुती साव. पदवी महिमा ससना ससनाक एका ताळ्यान हसिता. तुका दोगांयच्या स्पिरिताक समसमी आवडता. आमेन. प्रार्थुया. हे देवा ह्या विचित्र सक्रामेंता काल तुज्या कस्तांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुज्या सोडवणेचो फळ सदांच आमचें तें बगे सारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरा मान करून देन आमकां उपभोग कर. अशें आख्ख्या प्रेतू मेळ्ळ्या शेतांत तुजे शेगुणांचे दैवीक वावर निरंतर करचे वावराडे मी जावंक आमकां उर्बानी सकत आनी बळ दी जणवायन आमकां बर आनी तुज्या उतराक काल हो पवित्रपणाचो वावर करूंक आमकां सदांच आदार आनी उर्बा दी जो जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. उबी रावया. सदैव जावं सोम्याचें नांव आतां आनी सदां आतां आनी सदां सर्वदा सदैव जावं सोम्याचें नांव तीन पटी वटल्यान सांगाता आत उबार म्हणया सदैव जावं सोम्याचें नांव आतां आनी सदां सर्वदा सदैव जावं सोम्याचें नांव आतां आनी सदां सर्वदा सदैव जावं सोम्याचें नांव आतां आनी सदां आतां आनी सर्वदा सदां सर्वदा सदैव जावं सोम्याचें आतां आनी नांव सदां सर्वदा सदैव जावं सोम्याचें आतां आनी नांव सदां सर्वदा सदैव जावं सोम्याचें सदैव जावं सोम्याचें नांव आतां आनी सदां hallelujah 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 hallelujah. मोगाच्या भाव भयणीनो परत तुमकां समेस्तान देव बरें करूं म्हणटा. भोव अपुरबायन ह्या मिसांत नव्यान सक्रामेंताच्या आराधना वांटेली जाल्ल्या तुमकां समेस्तांक अभिनंदन पडयता. देवाची भरपूर आशिर्वादां तुमचेर मागता. आमी सदांच तुमच्या खातीर मागता, तुमी आमकां आमच्या खातीर मागा म्हूण विनंती करता. परत तुमकां देव बरें करूं. निमाणें गीत आतां आमी गावया. अर्गां तुका सोमिया अर्गां तुका धनिया अर्गां तुका आतां आनी ससना सगळी व्हडल्या तुला संतोषान अर्गां तुका सोमिया ताळयो पेटोवन. अर्गां तुका धनिया अर्गां तुका आतां आनी ससना. मोगाळ पुत्रा सोवे अंगार बऱ्या आशिर्वाद आमकां. बगीन कुर्साचे कृपेन हे आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्पनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मोगाच्यानो तुमी जाणात सांजुदाच्या पूण तळ भोव पवित्र तळ. तुमची तेसावां तुमची विनवण्यो सगळ्यो तुमी घेवन हांगासर येतात वा वॉट्सॅपा मुखांतर मेला मुखांतर धाडटात आनी आमी तुमचे खातीर निरंतर मागता. कोरोनाच्या आकांताच्या काळांत हांव निदळ पर्यंत निरंतर आमी तुमचे खातीर मागून आसा आनी खंडी जायतें बरेंपण तुमकां भोव जालां. ह्या बरेपणाचो उपकार जावन ह्या पुणतळाचो मोग करूंक तुमकां उलो दिता. ह्या पुणतळार जायतीं प्रगतीचीं कामां जावचीं आसात तांकां तुमचो भरपूर सहकार आमी आशयता. फुल्ली फुलाची पाकळी दिवन आमकां कुमक करा म्हूण विनंती करता. आमची इस्कलाचो वावर जावंक आसा, ह्या पुणतळाचें मेंटेनन्स आसा, हें सगळें तुमच्या उदार मनाचे कुमकेन मात्र आमकां साध्य जाता. देखून फुल्ली फुलाची पाकळी दिवन आमकां कुमक करूंक तुमचे लागीं विनंती करता. हांगासर डिस्प्ले केल्लें एकावंट नंबर आसा ताचेर तुमी तुमची मोगाची काणीक धाडून दिवयेत. हांगासर म्हजें नंबर आसा, ह्या नंबराचेर तुमी म्हाका फोन करून तसो विवार तुमी जोडून घेवयेत. तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा. देवाची भरपूर आशिर्वादां मागता. आमी सदांच तुमच्या खातीर मागता, तुमी आमच्या खातीर मागा विनंती करता. तुमकां देव बरें करूं. दिव्यवाणी.